तुझ्या मंदिरात सोम्या रावता तुझ्या काळजात हांव धन्या येता तुझ्या मंदिरात सोम्या रावता तुझ्या काळजात हांव धन्या तुका पळोवपा शेता तुका मेळोवप त्रेता तुझ्या वेगी रावन आसरो घेता तुका पळोवपा शेता तुका मेळोवप त्रेता तुझ्या वेगी रावन आसरो घेता मोजा जेजू मोजा सोम्या मोजा देवा मोजा जीव सांडी नाका सोडी नाका ओ तू म्हाका एक दीस तुझे बगर म्हाका जीव नाका मोजा जेजू मोजा सोम्या मोजा देवा मोजा जीव सांडी नाका सोडी नाका ओ तू म्हाका एक दीस तुझे बगर म्हाका जीव नाका येता तुझ्या मंदिरात सोम्या रावता तुझ्या काळजात हांव धन्या येता तुझ्या मंदिरात सोम्या रावता तुझ्या काळजात हांव धन्या तुका पळोवपा शेता तुका मेळोवप त्रेता तुझ्या वेगी रावन आसरो घेता तुका पळोवपा शेता तुका मेळोवप त्रेता तुझ्या वेगी रावन आसरो घेता मोजा गोळ्या मोजा इश्टा मोजा सैर्या मोजा सूर्या मोजा मोगा मोजा राया कोणी नाका जायतो म्हाका तुझे बिने म्हाका रावूंक नाका मोजा गोळ्या मोजा इश्टा मोजा सैर्या मोजा सूर्या मोजा मोगा मोजा राया कोणी नाका जायतो म्हाका तुझे बिने म्हाका रावूंक नाका येता तुझ्या मंदिरात सोम्या रावता तुझ्या काळजात हांव धन्या येता तुझ्या मंदिरात सोम्या रावता तुझ्या काळजात हांव धन्या तुका पळोवपा शेता तुका मेळोवप त्रेता तुझ्या वेगी रावन आसरो घेता तुका पळोवपा शेता तुका मेळोवप त्रेता तुझ्या वेगी रावन आसरो घेता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सोय आमचो एक वड सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू ते मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो मनीसालो हर एकलो खाना खातीर आशेता आनी जायते फावटी आमी बऱ्यांतलें बरें खाण आशेता आनी जायत्या संदर्भांनी चड रुचीचें खाण आमी सोदून खंयसर मेळटा म्हण थंय वता आमच्या कुडीच्या दादोसक्या खातीर पण आज देवाचें उतर आमकां दाखोवन दिता कुडीचें खाण सोदी नाकात आत्मीक खाण सोदून येया तें तुमकां पोशण दिता तुमच्या कुडीक जिवाक आनी आत्म्याक तेंच आत्मीक खाण तुका आनी म्हाका आमकां कळनासतना जेजू उदारपणान हांगासर दिवन आसा आनी त्या वरवीं आज आमी कुडींत जिवांत तशेंच आत्म्यांत भलायकेवान जावन आसा ते आत्मीक खाण आनीकी चड मापान आनी जितले फावटी आमकां तें सेवंक जाता तितले फावटी सेवंक आमी खुशी व्हरया आनी जर तर अवकाश आसूं साबार फावटी हें आत्मीक खाण खावंक आमी फाटीं सरल्या तर ह्या आमी आलसाय दाखयल्या तर जेजू लागचें भोगसने मागया आनी हेरांक हें खाण दिवंक आत्मीक खाण दिवंक आमी सुकल्या तर एकामेका लागचें भोगसने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सरपदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता म्हणून चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्या ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोड अपराध ह्या पासून सदांच अंकवार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थना सर पदवेदार देव आमची काकलूत करून सर आमची पातकां बुकसून आमकां ससणच्या जिविता पावो आमेन So
शांती ताच्या इष्टात संसारी सर्वेस्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्ववेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या तो वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एका स्फोटा सोमिया देवा देवाचे शेळी तू संसाराचे पाप काढताय आमचे काकोता तू बापाच्या पूजा बसलाय आमचे मागणी मानून घे त्या पवित्र प्रसंगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवी एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन आमेन प्रार्थूया सर्गीच्या भोवमोगळा बाप्पा आमच्या कुडीक जिवाक आनी आत्म्याक पोषण जावन तुज्या पुता जेजू मारिपा तुवें तें सासणीक खाण तुवें आमकां दिलाय तेंच खाण आमी सदांच सेवन तुज्या उतरां मुखांत तें जिवीत जोडूंक आनी तें जिवीत हेरां सवें उदारपणी वांटून घेवन जिवंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी निर्गमन आवाजवर 16 वोळ 2:4 आणि 12:15 म्हणसर एक्झोडस चॅप्टर 16 वर्सेस 2-4 12-15 सगळी इस्रायल परजा मोइजे आनी आरोना विरोध शीण उलोवंक लागली ताणी म्हळें इजिप्तांत मासान भरलेल्या आयदाना भोंवतणी बसून पोटभर उंडो खावन आसतना सुरेस्वराच्या हातान आमचो जीव काडुलो जाल्यार बरें आसतें ह्या सगळ्या जम्यान मोर्चे खातीर तुमी आमकां ह्या अरण्यांत हाडल्यात सुरेस्वरान मोइजेक म्हळें हांव तुमकां सरगारतावन उंड्याचो पावस धडटलो हर एक दिसा लोक आपलो दिसपडतो ग्रास एकठांय करूंक भायर वचूं ती म्हजो कायदो पाळटात वा ना म्हूण पळोवंक हांव हे परी तांची परिक्षा करतलो हांवें इस्रायलितांचो शीण आयकला तांकां अशें सांग दीस बुडटाना तुमी मांस खातल्यात आनी सकाळीं तुमकां दादोशी उंडे खावंक मेळटले तेन्ना हांव सुरेस्पोर तुमचो देव म्हूण तुमी वळखतल्यात सांज जाताना लोवे उबोन आयले आनी तांणी तंबाची सगळी सुवात भरली सकाळीं तांबा भोंवतणी देवाचें दांपोण पडलेलें देवाचें दांपोण वयर वयतस आरण्याच्या भुंयचेर रोव्या परी कितें बारीकशें दिश्टीक पडलें तें बर्फाच्या पिट्या भशेन दिसतलें इस्रायलांनी तें देखतस तांणी एकामेकां म्हळें मानहू म्हणजे हें कितें तें कितें म्हूण तांकां कळीत नासलें मोइजेन तांकां म्हळें हो तो उंडो सुरेस्पोर तुमकां खावंक दिता तो देवाचें उतर हें देवाचे वडपकार गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नावाडटा नवे नवे गीतांनी सुमधुर गायनांनी सोम्याक हांव वाकणटा गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नावाडटा नवे नवे गीतांनी सुमधुर गायनांनी सोम्याक हांव वाकणटा गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नावाडटा गीतांनी सुमधुर गायनांनी सोम्याक हांव वाकणटा गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नावाडटा नवे नवे गीतांनी सुमधुर गायनांनी सोम्याक हांव वाकणटा व्हड विकताची गायता
उपकारा वाटयता वडविकताची गायता उपकारा वाटयता वडविकताची गायता उपकारा वाटयता वडविकताची गायता उपकारा वाटयता वर्गा मेळटून सम्याक मोजा सदांच गितां गायता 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 व्हड उतरांनी व्हड ताळ्यांनी सम्याक हावना वाडटा नवे नवे गीत आनी सुमधुर गायन आनी सम्याक हांव वाकणटा गोड गोड उतरांनी व्हड ताळ्यांनी सम्याक हावना वाडटा नवे नवे गीत आनी सुमधुर गायन आनी सम्याक हांव वाकणटा स्तुती ताची करता मोक्ता सोनी आळता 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 ताणें केल्ल्या उपकाराक सदांच ऋणी रावता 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 व्हड उतरांनी व्हड ताळ्यांनी सम्याक हांव नांव वाडटा नवे नवे गीत आनी सुमधुर गायन आनी सम्याक हांव वाकणटा गोड गोड उतरांनी व्हड ताळ्यांनी सम्याक हांव नांव वाडटा नवे नवे गीत आनी सुमधुर गायन आनी सम्याक हांव वाकणटा सेवा ताची करता कृपा ताची जोडता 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 भलते पोणी दिंबेर पोडून सम्याक न मान करता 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 व्हड उतरांनी व्हड ताळ्यांनी सम्याक हांव नांव वाडटा नव्या गीत आनी सुमधुर गायन आनी सम्याक हांव वाकणटा गोड गोड उतरांनी व्हड ताळ्यांनी सम्याक हांव नांव वाडटा नवे नवे गीत आनी सुमधुर गायन आनी सम्याक हांव वाकणटा एफेसकारांक पत्र अध्याय 4 बोल 17-20 एफेसकारांक पत्र अध्याय 4 बोल 17-20 क्रिस्त सवे नवे जिवीत सोम्याच्या नांवान हांव तुमकां सांगतां तुमी ह्या फुडां अनभवरत्या बरी जियेवचे न्हय तांचे चिंतप सार नातलेलें तांच्या गिन्यानाचेर अनकार पडला देवाच्या जिवितांत तांकां वांटो ना तांचे नेणारपण आनी काळजाची दारुणायस आकाखाराण लज मर्याद सांडून सडिलायाच्या जिवनाक तांणी वेंग मारल्या आनी सर्व तरांच्या बुरश्या कामांक आपणाकच तांणी विकून घेतल्यात पूण तुमी क्रिस्तांतून घेतिल्ली शिकोण असली न्हय दुबावा विणे जेजूच्या सता प्रमाणे तुमकां परगट केल्या आनी शिकोण दिल्या तशें आसता तुमची आदली साळ सांडून आपल्या खोट्या वंदवण्या वरवीं तुमकां नासाक बन पावयता तें पोरणे व्यक्तित्व तुमी काडून उडयचय तुमचें अंतस्करण आनी तुमचें चिंतप नवें जायचें देवाचें प्रतिरूप करून रचिल्लें नवें व्यक्तित्व म्हणजे जिवनान दिसता तें नितीवनपणाचें आनी देवभक्तीचें नवें व्यक्तित्व तुमी नेसत जाय देवाचें उतर हें देवाचे वडोपकार जय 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 धन्या देवा जय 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 क्रिस्ताराया जय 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 पवित्रात्म्या
जय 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 धन्या देवा जय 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 विस्ताराया जय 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 पवित्रत्या सर्वे स्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सांजुआ परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या जुआंचो शुभ वर्तमान आनी हांव स्वर स वळ 26-35 पर्यंत सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 6 वर्सेस 24 to 35. जेजू जावं ताचे शिस्त जावं थंय नातले तें पळोवन लोक सुदोनीर सोडलो आनी जेजूक सोदीत कापारनावाक आयलो. जेजू लोकांक सरोवराचे पेले तडीर मेळ्ळो. तेन्ना ते ताचे लागीं म्हणाले, मेस्त्री तूं हांगा केदाळ आयिल्लोय? जेजून जाप दिली, सत्य हांव तुमकां सांगता, म्हाका तुमी सोदतात तुमी खुणां देखल्यो देखून न्ही, म्हाका दादोशी जाता पर्यंत तुमी उंडे केले देखून. नास जाता तसल्या खाणा खातीर तुमी वावुरचे न्ही, बगर वावुरा तुमी सासणीक जिणेक बाळटा तसल्या खाणा खातीर. हें खाण मनशापो तुमकां दितलो, कित्याक देवा बापान ताचेर आपल्या अधिकाराची मोर घाल्या. तो तांणी जेजू लागीं विचारलें, देवाक मानवता तसल्यो करण्यो आदारूंक आमी कितें करीत जाय? जेजून तांकां जाप दिली, देवान धाडलेल्याक तुमी सतमान दिसय, इस्स ताका मानता ती करणी. ते ताका म्हणाले, तशें जाल्यार आमी पळोवन तुका सतमानिशें तूं असलीं खुणां करून दाखयताय? कसली करणी तूं करताय? ताणें तांकां सर्गार्थावन उंडो खावंक दिलो म्हूण पवित्र पुस्तकांत सांगिल्ल्या प्रमाणे आमच्या पुर्वजांनी आरण्यांत मन्ना खेलें न्ही. जेजून तांकां जाप दिली, सतस हांव तुमकां सांगता, सर्गीचो उंडो मैजेन तुमकां दिवंक ना, बगार खरो सर्गीचो उंडो म्हजो बाप तुमकां दिता. कित्याक जो सर्गींत हांव देंवता आनी संवसाराक जीव दिता तस्सो देवाचो उंडो. तांणी म्हळें, सायबा हो उंडो आमकां सदांच दी. जेजून तांकां सांगलें, हांवूच तो जिविताचो उंडो. म्हजे सशी येता तो केदींच बुके वचोना, म्हाका सत मानता तो केदींच ताणें वचोना. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. नास जाता तसल्या खाणा खातीर तुमी वावुरचें न्ही, पूण वावुरा तुमी ससनाक बाळटा तसल्या खाणा खातीर म्हणटा जेजू. तेंच ससनाक बाळटा तसलें खाण खावंक जेजू सशें येयल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यांनो, ह्या दिसांनी आमच्या शेजारच्या राज्यांत केरळांत जाल्लें घडीत सगळ्यांच्या दोळ्या आमकां जिवें आजुनी आसा. वायनाडांत कितें घडलें, राता रात मोद्यान रातीर 1 वरार आनी परत्यान 3:30 वरार गुडे कोसलोन येवन जायतीं घरां आनी घरांत आसलेल्या सर्वांक उदकाच्या लोटान तशेंच मातये सांगात आयिल्ल्या व्हडल्या कितें म्हणटा फातरांनी तांकां थोड्यांक थंयच तांणी न्हिदिल्ल्या जाग्यार तांकां नास करून उडयले. थोड्यांक उदकान वळोवन खंय न्हंयत उडोवन नास केलें आनी जायत्यो लोक पोंदां केदांत रोमोन आनी जायत्या जाणांच्यो कुडी येदोळ मेळोंक नात. येदोळ 300-350 वयर म्हणयत मेल्ल्यांची मोडी तांणी काडून आतां तांची वळोवकी मेळना, तसली परिस्थिती उपजाल्या. देखून ह्या दिसांनी हांव न्यूज पळोवन आसतना त्या न्यूजाचेर काल थोड्या वर्सां आदीं 3 या 4 वर्सां पयलें एकलो मंद बुद्धीचो एका तरणाट्यान पयलें सांगिल्लें, मुस्लिमी, हिंदूय, क्रिस्तांवी एक दीस सकड मरतले. तुमी रास करून दवरलेले 8 पयशे, तुमी रास करून दवरलेलें भांगार, तुमी बांदिल्लीं व्हडलीं घरां, मातने तुमी आरयल्ले आनी पुंजयल्लें सकड वळोवन वयतले म्हणून त्या भावान, तरणाट्या भावान मंद बुद्धीचो पूण ताणें केल्लें तें कितें म्हणटात केल्लो प्रवाद ह्या दिसांनी तो नीज जाला. आनी त्या काळाजी केंद्रांत आमी पळयता, सबार काळाजी केंद्रां आसात न्ही,
थंयसर लोक सांगात आसा मुस्लीम हिंदू क्रिस्तांव म्हणून न्ही, सक्कड आज मायाक जाला. सक्कडांची घरांय आज वळून गेल्यात. पण त्या काळाच्या केंद्रांत लोक जात कातकान येवन ना, आपलें दिर्वें आस्त बदी घेवन ना, आपलीं घरां हे आपलो दूड भांगार घेवन थंयसर ना, केवल आपलो जीव कितें उरोवंक म्हणल्यार बरी थंयसर तो रावोन आसा. काल एक तांकां रावंक जागो थंयसर सगळ्यांकी ह्या सगळ्यांक एकाच रितीचें खाण जेवण थंयसर दिवन आसात. आज तसल्या लोकांतून आमी शिकाचे भाव भयणी. असली परिस्थिती येताना भाव भयणीनो तुज्या संवसाराक संबंध जाल्लें, तुज्या कुडीक संबंध जाल्लें, या तुज्या म्हणटात ग्रेस्काय वरवीं तुज्या ह्या संवसारीक जिवितांत तुवें आरयल्लें पुंजयल्लें सक्कड खंयचेंच उपकार ना. हांवें बेश्टेंच तें कंतार करूंक ना. हांवें रावसो गांव तो, हांवें वेसो देश तो, हांवें भोंवसो संवसार, म्हजो कांय स्वंत न्हय. हांवें रावसो गांव तो, हांवें वेसो देश तो, हांवें भोंवसो संवसार, म्हजो कांय ना त्या परगांवांत, ना त्या परदेशांत, ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्हय. ना त्या परगांवांत, ना त्या परदेशांत, ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्हय. यात्रेक यात्रेक सर्व आमी यात्रेक पयना पयना आसा पयना. जल्मल्याव जियेल्याव दीस रात वावुरल्याव संवसार सांडून वेतेल्याव एक दीस. जल्मल्याव जियेल्याव दीस रात वावुरल्याव संवसार सांडून वेतेल्याव. हांवें खावचें खाण तें, हांवें रावचें घर तें, हांवें करचें फॅशन तें, केदींच तें उरचें ना. हांवें खावचें खाण तें, हांवें रावचें घर तें, हांवें करचें फॅशन तें, केदींच तें उरचें ना. हांवें शिकचें शिकप तें, हांवें घालचें येवजन तें, हांवें करचें पयन तें थोड्याच दिसांचें. हांवें शिकचें शिकप, हांवें घालचें येवजन तें, हांवें करचें पयन तें थोड्याच दिसांचें. यात्रेक यात्रेक सर्व आमी यात्रेक पयनार पयनार आसा पयनार. जल्मल्याव जियेल्याव दीस रात वावुरल्याव संवसार सांडून वेतेल्याव एक दीस. जल्मल्याव ल्याव दीस रात वावुरल्याव सांडून वेतेल्याव एक दीस. आज भाव भयणीनो संवसारीक खाण आशिल्ल्यांक ह्या परिस्थितींत तांकां जाय जाल्लें खाण आसा गी, तांचें म्हणलें घर आसा गी, तांकां जाय त्या भाशेन न्हेसोवंक आतां साद गी. मात्रणी तुमी कोणी पळोवना जाल्यार ते न्यूज पळोवन जाल्यार पळया, कित्याक आमचे दोळे उक्ते जावचे खातीर. राहुल गांधी गेलो थंयसर आनी प्रियांका गेली थंयसर, तांची परिस्थिती पळोवन कोणी एकलो उरला तर उरली सकयल कुटुंबाची नासवन गेल्यात. तो म्हणटा म्हजो बापूय सरिल्ल्या वेळार जाल्ल्या दुखा वरनी चड आतां म्हाका दूख भोगता. हांवें केवल म्हज्या बापायक मात सांडुल्लो, हांगा आसात कुटुंबां असल्या सर्वांक ती सांडून आज अनाथ जाल्यांत. ती परिस्थिती पळोवन आज भाव भयणीन तुका आनी म्हाका आमकां समजायची. ती बांदिल्ली व्हडलीं व्हडलीं घरां 2-3 म्हयन्या पयलेंच थंयच त्या जाग्यार नवें घरकान्न घेवन ती आयिल्लीं. आज तांचे घरी नात तीं नात. इस्कालां शिकचीं भुरगीं 27 जाणां त्या आवरांत मरण पावल्यांत. तुजें शिकप तुका खंयसर व्हरून पावयता म्हणलें एक चिंता पळय. तुजें घर शाश्वीत घे म्हणलें एक सवाल तुकाच तूं विचार. देखून आज तुवें आनी आमी कितें आशेचें, कितें चड गरजेचें, कसलें खाण तुवें आनी आमी सोदून येचें. हें संवसारीक खाण तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत दिना भाव भयणी. देखून आयच्या शुभ वार्तामनांत आमी आयकुया. लोक सोदून येतालो जेजूक, पूण वडोल भावान विक्रमान सांगिल्ल्या प्रमाणे जेजू तांची मनां जाणा आसलो. तांच्या मनांत कितें पुराय चिंतताले ते आनी कितें तांच्या मनांत गुंतलें सकट जेजूक कळीत आसलें.
आनी जो वंजलांत सरसो आनी वर्ड 26 तरी की लोक जेजूक सोदून येता ऐका जेजू जावं ताचे शीस जावं थंय नातले ते पळोवन लोक कसो दणीट सोडलो आनी जेजूक सोदीत कफरनावाक आयलो. जेजू सोदीत गेलो आनी जेजू जाण आसा ते म्हाका कित्याक सोदतात ते कफरनाव कित्याक आयल्यात हांव सांगना जेजू सांगता हांवें सांगलें म्हणजे चिंता म्हणटात तुमी मुखार ऐका. जेजू लोकांक सरोवराचे पेले तडीर मेळ्ळो तेन्ना ते ताच्या लागीं म्हणाले, मेस्त्री तूं हांगा केदळ आयलोय. म्हळ्यार आनी गी वास्तवीक रितीन ते सांगता मेस्त्री तूं हांगा केदळ पावल्लोय हांगा केदळ आयल्लोय आनी आयले आतां ताका सोदून ताका कळीत आसा तो खंय आसा म्हणून आनी जेजू कितें म्हणटा 26 वळ जेजून जाप दिली, सतत हांव तुमकां सांगता ऐका सतत हांव तुमकां सांगता म्हाका तुमी सोदतात तुमी कोणा देखल्यो देखून न्ही. कोणा देखलें देखून न्ही म्हजी शिकोवण आयकली देखून न्ही म्हाका तुमी वळखतात आनी सत मानतात देखून न्ही. बघा रे दादोशी जाता पर्यंत तुमी उंडे केले देखून. पळया न्ही भाव भयणीनो 5 उंडे आनी 2 माश्टले आनी 5000 खाली दादल्यांक मात्र आसा जायत्या स्त्रियांक आनी भुरग्यांक ताणें दादोशी केलें. आतां जेजू जाणा देखून साबारपोटी आमी एका रितीन संवसारी रितीन कुमो करन अशें ते लोकांक संवसाराचें करता. जेजू की कळ्ळें हांवें हांकां खावंक दिवन आतां ते म्हाका सोदून आयल्यात खंयच्या खाना खातीर खंयच्या खाना खातीर. कालच एका भयणीन म्हाका वॉयस मॅसेज धाडला फादर अमेरिकांत साबार वर्सां उपरांत म्हजो नंबर कोणें दिलो गी तिका बॉम्बे आसतना म्हजी वळख आसली तिका अशें जाय तशें जाय म्हणून म्हजे कडेन कुमोवक मागलें हांवें धाडले सुमार 50,000 धाडले दोळ्याचें ऑपरेशन करचे खातीर. ते धाडल्या उपरांत आतां म्हयन्या भितर परत म्हणटा म्हजो एक दोळो समान जालो आनी एक दोळो समान जावंक आसा आनी एक 60,000 धाड म्हणटा. साबार पोटी भावा भयणीनो आमी कितें करता कुडीच्या गरजां खातीर पावता. हांगा जेजू तांच्या कुडीच्या गरजां खातीर पावलो 5 उंडे आनी 2 माश्टल्यान तांकां दादोशी केलें वय आनी जर तर तांकां कळाली तांच्या संवसारीक गरजांत तो पावलो म्हणून त्या खातीर तुमी जेजू सोदून येताले. जेजूच सांगता तुमी म्हाका सोदतात तुमी कोणा देखल्यो देखून न्ही. ह्या तुमी हांगा परत्यान आयल्यात परत्यान तुमी हुशारनान देखून जावंक पुरो पिड्यान पडल्यात जावंक पुरो हे परतून कितें ते समस्या आयल्या जावंक पुरो नाजाल्यार तुमी येनात. तुजें तें तुमचें तें म्हजें तें आमचें तें जावंकूच म्हणचें हांवें त्या खातीर आमी जेजूक सोदून येवचें. सोदून तुका आयलो सोमिया तुजे घरी पावलो काळो कांतांत कुल्लो सोमी उजवाड सोदून जेजू सरशीन या जिवीत सोदून जेजू सरशीन या मोग आपणावंक जेजू सरशीन या दायमा काकळूत जोडूंक जेजू सरशीन या खरी जानवाय जिविताची जानवाय आपणावंक जेजू सरशीन या आनी केदिंग कुडीच्या गरजां खातीर जेजू सरशीन येनाकात. आनी जायते फावटी सांगलां डोंट कम टू जीजस फॉर हेल्थ वेल्थ एंड प्रॉस्पेरिटी कम टू जीजस टू गेट जीजस. आनी जेजू मेळ्ळो तर हाज्या पयलींच्या त्या 5,000 दादल्यांक आनी स्त्रियांक आनी भुरग्यांक तांणी जेजू लागीं विचारलें गी जेजू म्हाका कोको दी मेमे दी म्हूण विचारले उंडो दी माश्टली दी म्हूण विचारले. पूण जेजूची शिकोवण आयिल्ल्यांक तांची गरज जेजून पळयली गी ना आनी ताच्या गरजेन पावता गी ना पावलो गी ना खंडीत पावता. ती सारची गरजच ना भाव भयणीनो. देखून माथ्यावाच्या वांजेलांत वचो 6:33 कितें म्हणटा सोदा न्ही जेजूक पयलें सोदा कितें मॅथ्यू 6:33 देखून सोदा तुमी पयले देवाचें खंय खावंक मेळटा जेवंक मेळटा खंय बरें न्हेसोंक मेळटा पिवंक मेळटा खंय बरें करून मासा मारूंक मेळटा म्हणून न्ही सोदा तुमी पयले देवाचें राज आनी ताची कुशी आनी ताजे उपरांत आनी ह्यो सर वस्तूय आनी कितें जाय तुमकां सर वस्तू तो दितलो कसले वस्तू सर वस्तू तो तुमकां कितें 25 आनी 26 वळ कितें गावचें कितें जेवचें कितें न्हेसचें कितें पांगरचें हाची लेखा व्हरता हुस्को नाका ह्यो सर वस्तू तो तुमकां दितलो ऐका
देखून हांव तुमकां हांव तुमकां सांगता सांगता तुमच्या जिवाक कितें तुमच्या खावचें जिवाक कितें जेवचें खावचें जेवचें आनी तुमच्या कुडीक तुमच्या कुडीक कितें नेसचें पांगरचें कितें म्हणून नेसचें पांगरचें म्हणून लेखावर तो हुस्को तुमकां नाका लेखावर तो हुस्को. तुम्ही देवाचे रास सोडल्यार ती नीत सोडल्यार ती नीत पडल्यार हें सकट विचारची गरज, खाना खातीर विचारची गरज, न्हेसना खातीर विचारची गरज ना. कित्याक मुखली वळ कितें म्हणटा मागीर मुखार पळया तें सुकणी खाणा प्रास जीव व्हरतो आनी नेसना प्रास कूड व्हरती न्ही. पळया अंतराळाची सुकणी पळया जेजूत म्हणटा त्या सुकण्यांक पळया ती ओंपिनात ओंपिनात लुविनात वा तुपे आनी पुंजयनात तुप्यांनी ती पुंजयनात. कोणी पुंजयले पळयल्या तुमी खंयच्या सुकण्यांनी या खंयच्या मनजातींनी खाली मनीस मात पुंजयता भाव भयणी. दुसरी खंयची सरस न पुंजयना. कित्याक पळया ती सुकणी अंतराळा वयली ओंपिनांती लुवानांती रास करतानांती तांकां तरी देव पोसता तुमकां पोसोनांगी. खंडीत जावन सर्व उत्तम तुमी तांच्या के आत्म्या मोज्यात अधीर जायनाका कांय भियेनाका. आत्म्या मोज्यात जायनाका कांय भियेनाका. देखून जेजू सांगता तुमी म्हाका सोदून आयल्यात तुमी खुणान देखल्लें देखून न्ही अजापां पळयल्लें देखून न्ही बगार दादोशी जाता पर्यान तुमी उंडे केले देखून. आज जायते कडेन परच्या शिकोवण्यांती कालच्या शिकोवण्यांती बाबा आंड्रूनी सांगिल्लें हांगाची शिकून तुमकां तिके तीक लागता. दुसरे कडेन गेल्या वेळार आशिर्वाद आशिर्वाद तुमकां काम जाता, तुका सैरी जाता, तुका भुरग्याचें देणें जाता, तुका फाल्यां तुका कितें राखण आसा, फाल्यां तुज्या जिवितांत अजाप जाता. इंत आयकूंक जाय न्ही गी. फाल्यां तूं येदोळ आशिल्लें तुका फाल्यां मेळटा. आज लोक तें सोदून येता भाव भयणीनो. पूण कितलो काळ पर्यंत देखून तेंकां तुका पोशान दिना. तेका घडयेक मात्र आयस्क्रीम तुका कितलें एन्जॉय करता एका घडयेक मात्र. दुसऱ्या घडये जॉय आयस्क्रीम खाताय फॉर ए मोमेंट जॉय आनी दुसरें खाली जाता ना चाप्पे पुराय मागीर वय की न्ही. पूण हें खाण जेजून दिवचें खाण चाप्पे गे मोवा प्रास दोदा प्रास स्वर्गीतावन देवता मोगाची सदांच बाळता सर्वांक मेळटा जेजू दिता जीव दिवची मोवा प्रास दोदा प्रास स्वर्गीतावन वळता मोगाची सदांच बाळता सर्वांक मेळटा जेजू दिता. तो पिवंक दिता तो खावंक दिता. देखून मुखार जेजू कितें म्हणालो नास जाता तसल्या खाणा खातीर तुमी वावुरचे न्ही. हें खाण नास जाता. देखून हांवें सांगलें न्ही की त्या काळाजी केंद्रान पळय आतां सभार जाण मुखार आयले उदारपणान ते मुखार आयल्यात. व्हडले व्हडले मनीस फिल्म एक्टर्स जाल्ले तशेंच व्हडले व्हडले ते गोल्ड कंपनीचे पुराय मालकांनी पुराय येवन हां सगळ्यांक एकाच तरेचें बऱ्यांतलें बरें खाण म्हळ्यार रुचीचें खाण न्ही. आनी बाबा उजील सर म्हणालो आतां अशें तांणी तयार केलां तें खाण 1 म्हयनो दवरल्यार तें पाड जायना. उपमा बरी तांणी आतां तयार केल्लें खाण पॅकेट करून दवरल्यार तें पाड जायना. रुचीचें न्ही भलायकेचें. मागीर आमकां आयको मेळटलें हेच्या पयल्या वचपान देवान दिल्लें तेंच मान्ना मानहू हें कितें देवान दिल्लें सर्गींचें खाण. देखून नास जाता तसल्या खाणा खातीर तुमी वावूर नाकात. बगार वावुरा तुमी सासणीक जिणेक बाळटा तसल्या खाणा खातीर. पळया न्ही की नास जातालें खाण कितें गावचें कितें जेवचें कितें न्हेसचें कितें पंगोवचें कसलें गावचें असा 5 जाणांक आमकां तितच चिंता. तें नास जाता. आनी बाबडे सांगलां तोंडांत टेस्ट पोटांत वेस्ट मागीर भायर पेस्ट आनी काले पोटांत पेस्ट मागीर वेस्ट. टेस्ट पेस्ट आनी वेस्ट. खाली भावान सांगलें ताजें शिकोवन येता खाण तुमच्या कडेन आसा जिबेक रूच देवान दिवंक ना तर
की न्ही आतां जबार जाणांक कुद्दू खावंक जायना तांकां नाकांतल्यान तो ट्यूब घालतात वय ना ट्यूब घालून मागीर ते लिक्वीड फूड दितात वय मू तांकां रूच कळटा गे खाली तांचो जीव तांच्या कुडींत उरा जाय म्हणल्या खातीर तुमी जाणात गे आतां नांव काडूंक नाका म्हाका एकलो जैलांत आसा थंय सांगता मेळोन कुणी केल्ले जैलांत वय मू दीस आनी रात तो लॅटरां बरयता अधिकाऱ्यांक म्हाका घरचें खाण दिवंक सांग म्हाका घरचें खाण दिवंक सांग म्हाका घरचें खाण दिवंक सांग म्हाका खावंक जायना जैलांतलें खावंक जायना घरच्या खाणाक आमकां थोड्या हॉटेलांतलें खाण जाय जिनगी आनी हॉटेलांतलें खावून कितें जालां तुमकां सवा जाणांक अनुभव आसा जावंक पुरो आनी प्रत्येक तरेन ह्या दिसांनी पावस येयल्या दिसांनी बायलेंक खाण सुकोवनी खायनाकात भाव भयणी कित्याक बाजारांतून हाडिल्ल्या त्या तरकारी सवें ह्या वस्तू सवें ह्या मासा सवें मासल्या सवें कितें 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 हें येवन आज कितलो लोक डेंगी कित्याक तो डेंगी ताप कित्याक व्हायरल ताप कित्याक आज जायत्या जाणांची पोटां पाड जातात आतां गत्तपटी कित्याक भलायकी बिगडटा कित्याक जेजू सांगलां हें नाश जाता हें नाश करता तसलें काण देखून हांगा दनपारची पेज आनी चटणी खावन कोणी पिडेस जाल्ले आसात गे बदला पिडेस सान दिवची कितें ताप आयल्या वेळार दितात काले पेज आनी इल्लें लोणचें आयिल्लें साकोंक कांय नाशिल्लें मीठ वय की न्ही पळय न्ही हें तुमकां बरें समजता कित्याक म्हळ्यार त्या वेळार तुज्या भलायकेक तेंच बरें काण हांगा वता न्ही इजाय मुखांतरी जेजून सांगलां तें इजायाचो बुका वाचून 50 आनी 5 वळी 1 ते 3 ऐका बऱ्या काना खातीर पोशना खातीर तुमी ताजे सशी येजे म्हणून ऐका आयजाया 55 वर्स 1 to 3 तुम्ही तहान लागलेल्या न्हू उदकाशी येया तुमच्याकडे दुडू ना तरी येया दुडू नासता विकतें घेया आनी खाया येया फारीक करी नासता दाका सोरो आनी दूध विकतें घेया हें खाण उचित उदारपणी चोम्या बुकेन आमी तुजें खाण दिया उंडो सर्गीचो देसो आमकां उंडो सर्गीचो देसो आमकां सर्गीचो उंडो कोण म्हणल्यार आतां जेजू सांगता सर्गीचो उंडो न्ही संवसारी उंडो तो सर्गीचो उंडो कोण पळया कितें पळया बेगीन आमकां समजतालें देखून नास जाल्यार काना खातीर तुमी वावर नाकात वावर आहा तुमी सासनीक जिणेक बाळटा सदां काळ तुजें जिवीत तुका जोड दिता त्या काना खातीर तुमी वावुरा हें पोटाचें कान आमकां सदां काळ बाळटाय सांगा मात्र न्ही वाय प्राय सरतना मागीर आमकां खंयचें खाण केल्यार आमच्या कुडीक लागना वय मू वय की न्ही कुडूच कुंभ जाता तूं कितलेंय बरें खा तूं कांय ना तूं मागीर येत कशें म्हणटा चालपाट बालचाट पूण हें खाण तशें न्ही सासणाच्या जिविताक तुका बाळटा तसलें खाण खाताय तें तुजें थंय जिवीत तुका जोड दिता आनी हें खाण कोण दिता हें खाण मनशापूत तुमकां दितलो हें खाण मनशापूत तुमकां दितलो कोण तो जेजू दिता हें खाण जेजून दिवचें खाण कितें हें खाण तुमकां मनशापूत दितलो आतां मनशापुतान म्हळ्यार जेजून दिवचें खाण कितें हें बेगीन समजता तुमकां पूण लोक कितें म्हणालो तवळ ताणें जेजू लागीं विचारलें देवाक मानवता तसल्यो कोरण्यो आदारूंक आमी कितें करी जाय पळय न्ही तक्षणांनी बदलिलें सवालच बदलिलें मनशापूत हें खाण दिता म्हणटा आमकां हें खाण दी म्हणून त्या सामार्याच्या स्त्रीन सयत जेजू सांगलें न्ही आनी म्हाका हांगा येवची गरज पडची ना ही जर तुवें दिता म्हळ्यार म्हाका दी वय मू पूण आनी पळय हें खाण मनशापूत दितलो म्हणटाना जेजू लागीं तें खाण विचारिना ती बदलाक दुसरें सवाल करतात कितें सवाल करतात देवाक मानवता तसल्यो कोरण्यो आदारूंक आमी कितें करी जाय तांणी चिंतलां दुसरें आमी खावचें खाता पिवचें पियेता कितें कशें आमी जियोंक आसा तशें जियेता पूण आमी कितें देवाक मानवचें करूंक आसा कितें करी जाय म्हणून हळे
इनडायरेक्टली जेजू लागीं विचारतात. हें पळय करूंक जाय. आज 6 जाणां देवाचें उतार आयकल्ल्या उपरांत तें चड गरजेचें न्ही, कितली गरज तितलीच म्हूण कळयल्या उपरांत ह्या जुदेवा बरी पारिजेवा बरी आमी तशें म्हणटा. देवाक मानवू आतां त्यो करण्यो आमी कसल्यो करी जाय. जेजून तांकां जाप दिली, देवान धाडलेल्याक तुमी सत मानी जाय, हिस्स ताका मानता ती करनी. पळय न्ही, जेजू परतां सांगता, मनशा पळय तुमकां उंडो दितालो खाण दितालो म्हणटा मात्र न्ही, देवाक मानता कितें ताणें धाडलेल्याक ताज्या पुताक तुमी सत मानी जाय. आनी तो कोण ताका सत मानिनात. देवान ताका धाडला म्हणून देवाचो तो पूत म्हणून, सोमी म्हणून, सोडवणदार म्हणून. वडोली बाबा विजयनंगा स्तुती गायन चलोवन व्हरतना एक सवाल केलें, तुका जेजू कोण? वयमू तुमी निजाय की जेजूक उंड्या रुपार म्हणजे त्या आत्मीक उंड्या रुपार तुमी सेवलातात. तुमच्या तोंडांतल्यान अशें येजे की जेजू म्हजो देव, जेजू म्हजो जीव, जेजू म्हजो रस्ता, जेजू म्हजो पसना, जेजू म्हजो धनी, जेजू म्हजो सोमी, जेजू म्हजो वैज, जेजू म्हजो सांगून तो शिक्षक, रक्षक, सांगून तो साजे कितले खान तुमी खेळान जाल्यार हाजो अर्थ वो. जेजू म्हजी जानवाय, जेजू म्हजी सकत, जेजू म्हजें बळ, जेजू म्हजी शांती, जेजू म्हजें समाधान, जेजू म्हजो संतोष, जेजू म्हजो उल्हास, जेजू म्हजो विस्वास. म्हज्या कंतारान की लांब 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 तुमकां आयकूंक मेळटा. वय मू ना गे. तूं म्हजो सर्गीचो उंडो, तूं म्हजो राय म्हणून मानता, तूं म्हजो गुरू म्हूण सांगता, तुज्या पावलांनी तूं म्हजो इश्ट म्हणून आसा तें लदीनच आसा. जेजू कोण म्हणून जेजूक तुमी सेवला जाल्यार, जेजूक तुमी तुमचो कण घेतला जाल्यार, जेजूक तुमी सत मानला जाल्यार तुमचो बाबा तसो वळा जाय. त्या धर्मात तुमी म्हणयेत आमी ते आत्मीक खान सेवन करनासा, सेवन आसा. काले आराधना वेळा म्हळ्यार जायना. तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो राकोंदा, तूं म्हजो मोगाळी, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो राकोंदा, तूं म्हजो मोगाळी, तूं म्हजो. कशीं येतात पळय कंतारां. ही कंतारांत उगडा पिर जाल्लें सतां तुमच्या जिबेच्या तुदयेर आसाची. कशें पळयार कुडीचें खाण केल्यार पळय त्या खाणाचो प्रभाव परिणाम आमच्या थंय दिसता की ना सांगा. बरें खाण, रुचीचें खाण, नितळ खाण, पोशण दिवचें खाण केल्यार आमच्या थंय दिसता की ना. आतां आमची ती भयण जेसिंता 2-3 हप्ते थंय आस्पत्रेंत आसली. आज तिका पळया अस्कत जाल्या ती त्या पिडे वरवीं वय मू. पूण ताज्या पयलीं हांगा शुक्राराचें तें झाडूंक पुसूंक येतली. ती दोगांय भाव भयणी हांगा सुकानासान शुक्रासनाच्या रित्रेक येतली. 3 दीस 3 हप्ते तिका हें खाण सुकलें. त्या पिडे वरवीं ती अस्कत जाली. त्या वखदा वरवीं जी देवाच्या उतरा वरवीं मेळिल्लें तें जिवीत तिका वखदा वरवीं मेळोंक ना. मेळ्ळें गे. तिका तुमी मागीर मेळटाना पळयतना तुमकां समजतलें. पण देवाचे उतार तुका कितें दिता? सोम्या तुजे उतार जिवे दिता, जिवेता वाट म्हजी उजवाडयता, धैर्य देता, बळ दिता, सदां बाळता, जिवीत म्हजें. देवाचें उतार जायचें तें काण तुजें आनी म्हजें आमचें पोशन. आनी तें केदार जाता जेजू म्हणटा देवान धाडलेल्याक तुमी कोण तो? देवान धाडलेल्याक सतमाना. जेजूक सतमानच्या बदलाक आज आमी आनी कोणा सांतां सांतिनेक मुखार दवरून आमी तांचेर बाबत भरोसोपाती विश्वास दवरून ना जिविताचें काण मेळना. खंडीत मेळना. खंडीत मेळना. सेवाकांक मुखार दवरले जिविताचें काण मेळना. कित्याक मुखार जेजू कितें सांगता ऐका. ते ताका म्हणाले तशें जाल्यार आमी पळोवन तुका सत मानिशें तूं कसली खुणाकन दाखयता. आतांय पळया न्ही
तांचे मुखार आसा तांकां शिकोवन दिता तांकां पोट भरून ताणें हें 5 उंडे आनी 2 माशलांनी तांकां दादोशी केला आनी कितें खुणां जाय तांकां आतां तुमकां हांगा येतल्यांक खुणां अद्भुतां विचित्र विजमितां जाय की तुमकां शिकोवन जाय त्या शिकोवणे वरवीं तुमकां आनी कितें चड आनी चड सता मिस्तर गोट उगडापे जाल्ले जाय ना हांव एक दीस गेलो थंय म्हजी पिडा गूण जाल्यार मात हांव सत मारता तशें जाय की उडोवलें म्हळें न्ही भाव विक्रमान नतानेलान कितें म्हळें नजर येता तावन कितें बरें येता वय मू वळखोंक ना तो जेजूक देखून फिलिपान नतानेला कितें म्हळें ये आनी उपरांत ताका जेजूची वळख जाल्ल्या उपरांत तो जेजू ताका कितें म्हणटा जो असो वंजेला वचवर 1 वळ 40 आनी 7 आपणाचो शिवच्या नतानेलाक पळोवन जेजू कितें म्हणटा पळया एक खरो इस्रायलकार जेजूक सोदून आयिल्ल्या उपरांत जेजूक मेळोवंक आयिल्ल्या उपरांत जेजूक वळख काडल्या उपरांत जेजूक आपणे स्विकार केल्ल्या उपरांत जेजूक आपणे सत मानलेल्या उपरांत तो जेजू सरशी जेजूक सोदून येतना जेजू कितें म्हणटा पळया एक खरो इस्रायलकार हाचे थंय कसलेंच कपट ना हांगा आसल्या तुका आनी म्हाका आमकां पळोवन जेजून तेंचे म्हळ्यार खरो भक्त आज हांगा बसल्या हर एकल्याक पळोवन जेजून म्हणाचे हांगासर तो आयला ती आयल्या तुमी आयल्यात म्हाका सोदून आतां हांवें आनी तुवें आमी जेजूक स्विकार केला हांगे म्हणलें सवाल सत मानता हांगे म्हणलें सवाल देवान ताका धाडला तुजे खातीर म्हजे खातीर आमचे खातीर हर एकल्या खातीर म्हणलें सत आमी मानून घेता हांगे म्हणलें सवाल ह्या हर एकल्यांनी वैयक्तीक रितीन तुमी तुमकांच विचारूंक जाय हांगा कॉमन फेथ न्ही कॉमन फेथ म्हळ्यार आमचो सगळ्यांचो एक भावार्थ न्ही तुजो भावार्थ वय मू साबारपटी आमी आयकलां रोमाकारां बरयल्या पत्रां 10 आनी वळ न्हू तुज्या तोंडांत ऐका रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 9 जेजूस सोमी म्हूण तुज्या वंटांनी तुमी सगळ्यांनी मेळोन न्ही ह्या गोवान आनी बायलेन सांगाता मेळोन न्ही ह्या बापायन आनी भुरग्यांनी सांगाता मेळोन न्ही तुवें तुज्या वंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार देखून तुजो भावार्थ तुका कितें सोडवून हाडटा आनी भावार्थ कोणाचेर धर्माचेर न्ही भाव म्हजी सेवकांचेर न्ही भावार्थ सेवकांचेर धर्माचेर आनी कोणाच्या वडिलांचेर न्ही सोम्या जेजूचेर तूं भावार्थ दवरू तूं बरो जातालो बचाव जातलो आनी तुज्या भावार्थावरी तुज्या नव्या जिवितावरी मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें हेच्या दुसऱ्या वचपान तुजें नवें जिवीत क्रिस्ता सवें हेरांक की भावार्थाचें देणें जोडून दितलें देखून आज तुवें जेजूक सेवलाय तर तुजी ती आत्मीक भलायकी बरी आसतना ती आत्मीक भलायकीतून तुजें इतल्याक दवरून घेनाय तूं वणटाय कशें तुमी भलायकेंत आसतना पळय हर एक काम करूंक शकतात तशें तर तुजी आत्मीक भलायकी बरी आसतना ती आत्मीक भलायकी काडून येवन हेरांच्या गरजान तूं पावताय देखून हांगा जेजू कितें म्हणटा तांकां पाटी आयच्या शुभ वर्तमानीक ताणें तांकां सरकारांत उंडो खावंक दिलो म्हणून पवित्र पुस्तकी सांगिल्ले प्रमाणे आमच्या पुर्वजांनी अरण्यान मान्ना केले न्ही पण ते चिंतात देवान दिल्लो सर्गीचो उंडो म्हळ्यार ते देवान अरण्यांत आसतना न्ही अरण्यांत तुवें मान्ना खावयले कडपातावन तुवें उद अरण्यांत तुवें मान्ना खावयले खडपातावन तुवें उद तान भूक तांबयल्या सर्गीच्या आत्म्या तान भूक तांबयल्या दिबोळ मोजा देखून भाव भयण सूख समजनाकात कुडीचें खाण कुडीक पळय दादोशी करता तेंकां आत्मीक पोशण न्ही ती अरण्यात आसली तांकां कुडीच्या पोशणा खातीर खावंक नातलें जेवंक नातलें वय म्हूण मागीर तुमी आयकूंक वेतल्यात आयच्या पयल्या वचपांत तीं पुरापूर पुरतात दुर्सातात मैजेक आनी आरोणाक सुखीदार करतात आमी थंय सासयले हांव तर आमकां कितें उणें आसतें म्हणून आनी सर्गीचो उंडो जेजून तांकां जाप दिली दिली सतत हांव तुमकां सांगता सर्गीचो उंडो
मोयचेन तुमकां दिवंक ना मैजेन दिल्लो मैजेन दिल्लो न्ही तो मैजे मारी पात देवान तांकां कळीत केल्लें फाल्यां हांव न्हू तुमकां फाल्यां सकाळीं कितें मान्ना आकाशांत हांव देवासे करतलो आनी सांजेर तुमकां बरें करून मास करून खावंक देव लोवे धाडटलो म्हणून पूण तो सारकें उंडो न्ही मान्ना जावन दी आनी तुज्या कुडीक संबंद जाल्लें खाण जावन तें सारकेंचें खाण न्ही बदला जेजू कितें म्हणटा मोहीत जें तुमकां दिवंक ना बगार कोरो सर्गीचो उंडो म्हजो बाप तुमकां दिता तुका आनी म्हाका आमकां सर्गाक व्हरून पावोसो उंडो ह्या तुज्या आत्म्याचें खाण आत्म्याचें पोशण बाप दिता आनी बापान दिल्लो उंडो कोण देखून हांवें म्हणलें तुमचो सर्गेचो उंडो तुमच्या तुमचो सर्गेचो उंडो तुमच्या सोगोंडो हसिता वंदिता वर्णिता तुका वाडटा हसिता वंदिता वर्णिता तुका वाडटा सर्गेचो उंडो बाप तुमकां दिता बापान दिला गे ना खंयचो उंडो तो कोण तो उंडो एका कंतारा जिविताचो उंडो तूं गीता देवलो दिवच्याक बापान तो धाडलो जे लागीं येता तो केदेस बोकेवसोन तुका मानता तो केदेस नेवसो तोंस म्हजो रस्ना सोम्या तोंस म्हजो आदार तोंस म्हजो काळजान सोम्या सदांच करबी पळया कितले अर्थ बरीत कांतार पळया जिवीत असो उंडो बाप दिता न्ही दिला बापान दिला त्या उंड्या कोण सेवता तो केदीस मोरा आसना ताजे थंय ससनाक जिवीत बाबीन न्हू त्या उंड्याक खंयचें म्हळ्यार गोवाचो उंडो खावचो न्ही सोम्याक सेवचें कित्याक जेजून मोडून दिल्लो उंडो सिसांनी सकडांनी केलो वय मू जुदासांनी केलो वय की न्ही तो खंय गेलो जुदासान केल्लो खंय गेलो जुवास वांजेला वचो 13:27 जॉन 13:27 जुदासांनी तो केल्लो उंडो खंय गेलो ऐका तो उंड्याचो कुडको ताणें केल्या उपरांत ताचे भितर सैतान रिगलो जेजूनी उंडो मोड दिलो निमाण्या जेवणार जुदासान तो उंडो केलो त्या उंड्या मुखार जेजू ताजे भितर वचोंक ना कोण गेलो हे म्हजे उतार न्ही देवाचे उतार आतां तुजे भितर जेजून येवचें म्हळ्यार कितें जेजूचें हजारपण तुजें थंय जायचें तुजें जेजूचें व्यक्तित्व तुजें थंय येयचें जेजूचें मन तुजें मन जायचें आतां कितले गुणायन देवाचें उतार जायत तें आसा जेजूची जिणी तुजी जायची आतां गालातकारां बरोवन सांपोल कितें म्हणटा अवस्व 2:20 ताणें जेजूक सेवला म्हळ्यार अर्थ वो कितें अर्थ ऐका जेजूक ताणें खेला जिविताचो उंडो जावन ताणें सेवला म्हळ्यार अर्थ वो गॅलेशियन चॅप्टर 2:20 क्रिस्तासोवे म्हाका कुर्सायला हांव आतां जियेता तो हांव न्हय बगार क्रिस्त म्हजे थंय जियेता सोम्याक सेवचें म्हळ्यार क्रिस्तान तुजें थंय येवन बिडार करचें क्रिस्ताक सेवचें म्हळ्यार क्रिस्ताक खाण जावन तुवें सेवचें म्हळ्यार क्रिस्ताचें हजारपण तुजें थंय तुवें जोड घेवचें जियेता तो हांव न्हय बगार क्रिस्त म्हजे थंय जियेता क्रिस्त म्हजे थंय जियेता म्हळ्यार कितें एक व्यक्ती न्ही क्रिस्ताचो स्वभाव म्हजे थंय ताजें मन म्हजे थंय ताजें काळीज म्हजे थंय ताजें व्यक्तित्व म्हजे थंय जियेता हें जायचें क्रिस्ताक सेवचें म्हळ्यार देवाचें उतार खावचें म्हळ्यार तें देवाचें उतार खावन आमी जानू आयज जोडल्या म्हणटा वय देवाचें उतार आयकत आयकत तुमकां कितें मेळटा
शिकोवन चड आनी चड आयकता आनी तुमकां कितें लाभता जानवाय खंयच्या रुपार जेजू जावन आसा ती जानवाय म्हणटा देवाचें उतर कोरिंथकारांक बरयल्लें पत्र 1:26 Corinthians chapter 1 and verse 24. तरी पूण देवान आपयलेल्यांक जुदेवांक तशें हेर जातींच्यांक क्रिस्त देवाची सकत म्हणजे आतां देवाचें उतर तुवें स्विकार केला म्हणटा देवाच्या उतरा मुखांत ती जानवाय तुजे थंय येवन रावा जाय उर्रा जाय ती जानवाय तुका जी अशें करीत जाय ते दाळ कितें आतां क्रिस्त देवाची सकत आनी देवाची जाणवाय म्हळ्यार आनी आनी जेजू तुजे येता म्हळ्यार हें तुजें कुडीचें बॉल न्ही कळ्ळें बॉल म्हाका बॉल दितले आसवें आयकलां तुमी काल करोडपतीक आज येवं ना कोणी करोडपती आसा जाल्यार म्हळ्यार हात उखल्लो हिमू तुमी चिंतल्या काय तो करोडपती म्हळ्यार ताजे कांय करोड आनी दुडू आसा म्हण तो करोडपती कित्याक म्हणटा ग्रेस्त देव ताचे थंय ताका ताणें घट्ट धरला देखून आमी करोडपती म्हजे तितलो ग्रेस्त ह्या संवसारांत कोणी ना तुमची ग्रेस्त काय न्ही वडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सर कित्या सोमी मुजे वतें दाय वडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सर कित्याक जाय सोमी मुजे वतें दाय देखून सोम्याक तुवें स्विकार केला जाल्यार केदींगूच तुवें सांगून नजो तूं पिडेस्त ह्या कुडींत अस्कत ह्या जिवांत अस्कत ह्या आत्मीक रितीन तूं अस्कत म्हळ्यार तुवें आनी सोम्याक उंड्या रुपार म्हळ्यार जिविताचो उंडो जावन सगळींचो उंडो जावन तुवें सेवूंक नाय बदलाक आमच्या भावा जॉर्ज बरी म्हाका बॉल दितले सवे कित्याक जेजू म्हजें जेजू तूं म्हजें बॉल जेजू तूं म्हजें तर जेजू तूं म्हजें बॉल जेजू तूं म्हजें तर अर्गां तुका स्तुती तुका अर्गां तुका स्तुती तुका कीर्तन 18 वळी 1 आणि 2 कितें म्हणटा कीर्तन 18 वळी 1 आणि 2 सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता तूं म्हजें बळ सर्वेस्पर म्हजें खडाप म्हजें कोटें म्हजो सोडवणदार म्हजो देव देवाचें उतर वाचताना हें तुमकां येना मतीक जेजू कोण म्हजें बळ म्हजें कोटें म्हजें खडाप म्हजो देव म्हजो बुजोनदार म्हजो रचणार म्हजो पोसणार म्हजो सांबाळणार म्हजो आदार आतां येता हांवें सांगलें आपण रिपीट करून चडवणदार दार हें म्हजें दार आज बामयणीन तुमी ताका स्विकार केला तर आतां फाटी यायच्या शुभ वर्तमानाक हो उंडो सगळींचो बाप तुमकां दिता कित्याक जो सर्गींत हांव देंवता आनी संवसाराक जीव दिता तोच देवाचो उंडो पळया न्ही सर्गींत हांव देंवल्लो कोण सर्गींत हांव देंवल्लो एकलोच भाव भयणी न्हू उरले पळय संवसारांत उपजल्ले जोन्स वांजेला 3:13 जॉन चॅप्टर 3:3 सर्गात हांव देंवन आयिल्लो मनशा पोत एकलो शिवाय कोणूच सर्गाक सोडून गेल्लो ना म्हणटा जो हांव जेजू शीस ऐका जॉन 3:13 सर्गींत हांव देंवन आयिल्लो मनशा पूत शिवाय एकलो शिवाय हेर कोणी सर्गी सोडून गेल्लो ना तर सर्गींत हांव देंवन आयला म्हळ्यार कोणें धाडला ताका बापान धाडला देखून जेजू सांगता आनी उक्त्यान सांगता कितें वाचलें तुवें जो सर्गींत हांव देंवता कोण सर्गींत हांव देंवता आनी संवसाराक जीव दिता कोण संवसाराक जीव दिता तोच देवाचो उंडो तो देवाचो उंडो खरो उंडो आनी तो उंडो कोण देखून म्हणजे आनेका कंतरां आसा आनी जिविताचो उंडो तो येता तें आत्तां म्हणलें संवसाराक बापान तो धाडलो येता तो सोना तुका सत मानता तो म्हणजे अनेका कंतरांत जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय
सर्ग आनी संसाराचो एकच मुजोराय सर्ग आनी संसाराचो एकच मुजोराय जेजू मुजोराय जिविताचो उंडो तो संसाराचो उजवाडतो जिविताचो उंडो तो संसाराचो उजवाडतो सुकोन गेल्ल्या पातकी शेळ्यांक सोदून हाडचो गवळीतो सुकोन गेल्ल्या पातकी शेळ सोदून हाडचो गवळीतो जेजू मुजोराय म्हाका जाय जेजू मुजोराय जेजू म्हाका जाय सर्ग आनी संसाराचो एकच मुजोराय सर्ग आनी संसाराचो एक सगळीं हांव देंवन आयिल्लो उंडो जावन आसा जेजू सर्वांक जिवीत दिवंक उंडो जावन आसा जेजू एकलोच हांव आयलां जिवीत दिवंक जो हांव सांजेला सद्दां आनी वळदा तुका जिवीत जाय कोण दिता ऐका हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो म्हणून बरोवन ओमतोवच्या मापान तें मेळोन म्हणून ना दुसरो कोणूच तुका जिवीत दिवंक शकचो ना बाब आज जिवीत जोडूंक जाय तुमकां जिवीत म्हळ्यार जेजू तें आसलें सारकें स्वरूप जेजू तें आसलें तें व्यक्तित्व जेजू तें आसली ती ग्रेस्काय जेजू तें आसली ती जानवाय जेजू तें आसलो तो मोग जेजू तें आसली ती दायमा काकळून जेजू तें आसली ती शांती समाधान जेजू तें आसली ती कृपा आदार आशिर्वाद तुमकां तुमची करूंक जाय कोण दिता कोण दिता देखून म्हज्या त्या अनेका कांतारां तुमी आयकलां न्ही जेजू म्हजो मोगाचो सूर्य जेजू म्हजो शांती सोदर जेजू म्हजो मोगाचो सूर्य जेजू म्हजो शांती सोदर ताचे बरी कोणी ना ताचे सारको मेळचो ना ताचे बरी कोणी ना ताचे सारको मेळचो ना सदांच म्हजो पातयेनेस सदांच म्हजो पातये जेजू म्हजो देवाची शेळी जेजू म्हजी दिसाची सावळी जेजू म्हजो जिनयेचो उजवाड जेजू म्हजो कोडींतलो वसवाड जेजू म्हजो नितीचो मारो जेजू म्हजो शांतीचो सागो जेजू म्हजो जिनयेचो संतोष जेजू म्हजो काळजाचो उल्लास जेजू म्हजो सर्गींचो शेवट जेजू म्हजो जैताचो मुकुट ताचे बरी कोणी ताचे सारको मेळचो ना ताचे बरी कोणी ना ताचे सारको मेळचो सदांच म्हजो पातयेनेस सदांच म्हजो पातयेनेस एकलोच म्हजो पातयेनेस संपूर्ण तरान जिवीत जडचें म्हळ्यार अशें भाव भयणी कोणी ना दुसरो कोणी ना नाका एकलोच पुरो कोण तो ताचेच ते सकट आसा तुमी पळय शॉपिंग मॉलाक येतात वय मू त्या मॉलांत देखून येतात वय मू शॉपिंग मॉलान तुमकां जाय जाल्यार मासी मेळटा मासली मेळटा तरकारी मेळटात फुलांय मेळटात फळांय मेळटात आनी काली ड्रेसूय मेळटा पुराय मेळटा वय मू ते संवसारा समज जाल्यार सकट शॉपिंग मॉलान मेळटा फॉरम मॉलान मेळटा काल सिटी सेंटरान मेळटा पूण आत्म्याक जाय जाल्यार जिविताक जाय जाल्यार सकट कोणा थंय मेळटा काल एकल्या थंय मात्र मेळटा कोणा थंय खंयच्या सांता थंय सांतेन येताय न्ही सायबीन येताय न्ही कोणा थंय शांती समाधान संतोष मोग मायपासो दया माया काकळो धैर्य बोळ भलायकी कितें जाय जानवाय गिन्यान समजोनी सकट कोणा थंय नाका की तुमकां तुमची कण घेया जेजूक तुमी तुमचो कण घेता आनी सकट तुमचें जाता देखून तो उंडो तुका आनी म्हाका आमकां देवान दिला देखून आमी कितल्या वर्सां जावन हो उंडो खावनात दादोशी वय गी ना गे हांव दादोशी केन्नाय म्हाका हांव उपाशी पडलो म्हाका समजना हर एकांत शांती खातीर उपाशी पडलो ना मोगा खातीर उपाशी पडलो ना म्हळ्यार तुमकां समजाची उपाशी म्हळ्यार वो दिसा 3-4 फावटी बरें खाता जेवता दिसता तें न्ही जिविताचें खाण केन्नाय उपाशी पडलेलो आतां जिविताचें खाण कितें जिविताक गरज पडची खाण कितें
शांती समाधान संतोष मोग माईपास दया माया काकळोत सोसणेकाय सदेपण बळेपण भक्तीपण देवासपण मनशापण सोरताचें बरेपण पूण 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 हें जेजू थंय तुका संपूर्ण तरान आसा बाबा आनी कशी आमी तुमकां विवर्सीत समजता हय मग तरी आमी कोणाक खायचे कोणाक सेवीजे देखून तूं वडोली सांगलें बाबा न्हय जो हांव सुवांजेला वचो 7 वळू 30 आनी 7 आनी 30 आनी 8 जॉन 7 वर्स 37-38 परबेच्या निमाण्या आनी चड दाबाजाच्या दिसा देखून ह्या संवसाराक खानाक आशा नासतना तें गरजेचें न्ही भाव भयणीनो ते काली सकाळी दनपार सांजे कितलें गरज आसा काली तुज्या कुडीक भलायकेन दवरूंक तितल्याक सुटसुडीत दवरूंक देखून जेजू तूं दिता बरो दाखलो दिता परबेसो दीस खंय समारंभ खंय आचारान खंय दाबाजो खंय व्हडलें पेस्त खंय जुबली खंय देखून तशें पेस्तांक जेवणाक आनी पळय आमकां वयची गरज ना कित्याक आतां तूं दादूस काय ना म्हण थंय वचून जेवण पळय मागीर पाटी आयल्या उपरांत कोणा जाय ती जडाय कोणा जाय ती पळय मात्र न्ही पुराय जडाय आनी मागीर वाय कित्याक जाय मागीर कळटा यो एका घडयेक जेवणा खातीर सगळो दीस गेलो सगळी रात गेली सगळो हप्तो गेलो न्ही मागीर जुळू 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 पावस येना जाल्यार जर वाळटा पावसे जेवण ना जर वाळूंक खंय भायर गेलो जेवणाक आनी आयलो फाटी मागीर वाळटा तुजी जर आसतात बरें अनुभव आसा तुमकां तेंकां नाका ह्या कानाक आशेय जेजू उबो रावून व्हडल्या ताळ्यान म्हणालो कोणी तानेला जाल्यार तो म्हजे सरशी येव आनी पियेव पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा जो कोण म्हाका सत म्हळ्यार न्ही पवित्र पुस्तकच परतून जेजू सांगता देखून हांगाय तुमकां देवाचें उतार काण दितना पवित्र पुस्तकांतल्यान उतार काण दिवचें सत म्हणून मानून घेयचे तुमी पवित्र पुस्तकच सांगता कितें सांगता जो कोण म्हाका सत मानता ताच्या काळजांत हांव वाळत्या उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो कोण ताका सत मानता कोण ताका सत म्हणून मानून घेता सत मानचें म्हळ्यार हांव सत मानता तुका म्हळ्यार तुजे रावपात येता म्हळ्यार पावना सत मानचें म्हळ्यार जेजूस सत म्हणून मानून घेवचें जेजूस देवान धाडलेलो म्हणून मानून घेवचें जेजूस खरो देव म्हणून जेजूस खरो सोमी म्हणून सत मानून घेवचें म्हळ्यार तें सत सोमी वैगिनी तो देव वैगिनी रसनार वैगिनी गवळी वैगिनी इश्ट वैगिनी मानचें सत मानचें तो ताच्या काळजांत वाळत्या उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो आतां कसल्यो झरी वाळटल्यो सत मानतल्याच्या काळजांत हांव न्हू वडोली काळजा विशयांत बरी शिकोवन दिली बाबा विक्रमान निंगी काळीज आमचें कशें आसा जें म्हणून वैगिनी निश्कळंक निर्दोशी खातावीन पातकावीन पवित्रपणान भरलेलें भगेनपणान भरलें वय मू त्या दाळाक तुज्या काळजांत कितें मेळ्ळें वळटा गी ना बऱ्यांतलें बरेंत वळटा ताज्या काळजांत हांव वळटल्यो कोल्यो झरी वाळत्या उदकाच्यो झरी वाळच्या उदकाच्यो झरी जिविताच्यो झरी मोगाच्यो झरी काकुलतीच्यो झरी कुरपेच्यो झरी मात्र न्ही शांती समाधानाच्यो झरी मोगा मायपासाच्यो झरी सोसनिकाच्यो झरी कालतेपणाच्यो झरी जिवीत म्हळ्यार हें भाव म्हयनो व्हाळाचें न्ही हांव आनी म्हजो जीव न्ही हें व्हाळाच तुजें जेजूक तुवें स्विकार केला अंतर आपशेंच व्हाळाच तुजे तान हेरांक जेजू ती आसली काकळो तूं तुजे तान हेरांक मेळा जाय तुजे जेजू तें आसलो तो मोग तुजें तें भरला जाल्यार तो तुज्या मुखांतर हेरांक मेळा जाय संवसारी मोग न्ही कसलो मोग काल म्हळा न्ही असलो मोग आजून पर्या कोणी केल्लो जेजू बरी मोग म्हाका दिल्लो ना असलो मोग आजून पर्यान कोणी केल्लो ना जेजू बरी मोग म्हाका तो मोग संवसारी मोग न्ही सैऱ्या मदलो मोग न्ही कुटुंबादारा मदलो मोग न्ही जेजू सारको मोग आतां म्हळ्यार मिसाच्या सुरवेरा मिसाची त्या समा वाचून सांगली ताच्या पयलेंच दोगां तेका भावांनी जेजूचो मोग त्या भयणीक पयलेंच दाखोवन दवरला थंय आतां हांवें हांगा काल तुमकां उक्त्यान एक उलो दिलो ताच्या पयलेंच दोगां तेका भावा भयण्यांनी तो जेजूचो मोग आपणायल्लो मोग थंय वचून थंय त्या भयणी खातीर थंय दवरला कावारांत तो संवसारी मोग न्ही
ते सैरी म्हणून या कोणी आमच्या वळखीचे म्हणून न्ही हो जावन आसा ही आतां कश्टांत आसली एकली बहीण हे पिडेस्त जावन आसली बहीण हे आमचो भाव पळय मू तो मोग तूं जेजूक सेवलाय तर ताजे पयलें म्हाका ह्या भयणीन पिण्णा नंतर थंय तो केला हांव गेल्ली तिका मेळोंक गेल्ली अशें अशें जालां फादर हांवें सांगलें भिये नाकात तिचो कितें आसा आमी सकट मेळोन तिका आदार दिया म्हणून ती वचून मेळोन मात्र न्ही वडोल ती भयण जेसिंदा म्हाका मेळोंक आयली म्हणली फादर हांव त्या भयणीक वळखना पूण ती हांगा मागण्याक येता देखून दिवना म्हणली भयण बंदेलची आनी ते आनी एकली भयण लाविटा ती हांगा शुकान आसतना रेत्रेक येतात ती भयण दिवना थंय फादर म्हणला आसतना काम करता तिणें म्हजी वळख धरून पुराय तिणेंच पळयलें कोणा सची वचाचें खंयच्या धाकटराक मेळाचें हें सगळें अरेंजमेंट तिणें केलें फादर हांव तिका वळखना पूण ती म्हाका हांगा मागण्याक आयली ती म्हाका वळखली पळय आनी जेजूचो मोग म्हळ्यार वो भाव भयण हाज्या वनी वर्त तें कालें म्हणटा साक्स खंयची आसा व्हडलें व्हडलें येवन हांगा सांगता तो व्हीलचॅरार बसलो उठलो आनी गेलो म्हण ती साक्स न्ही ही साक्स तुका ती नर्स जावन दवरलां त्या हॉस्पिटलांत त्या वेळार तूं पळयताय आनी तुज्या सेवेंत आसलो भाव घे ह्या जेजूच्या मोगांत आसलो भाव घे ह्या जेजूच्या एकवटांत आसली भयण घे आनी तुज्या खुशयेन तूं वचून तांकां ती ताज्या गरजान पावताय तो जेजूचो मोग तुवें जेजूक सेवलाय आत्मी खाण तुजें पोशण केलाय हें खाण ताज्या काळजांतून वळटल्यो उदकाच्यो जरी म्हळ्यार असलें उदक न्ही आमच्या दोळ्यांनी पळोवचें तें उदक आनी मुखार कितें म्हणालो जेजू ताणें म्हणलें सायबा हो उंडो आमकां सदांच दी न्ही ताजे उपरांत जॉन 7:38 आपणाक सत म्हणटल्यांक मात्रें साद आपणाक सत म्हणटल्यांनी घेवचो आसलेल्या पवित्र आत्म्या विशान जेजून अशें म्हणलें आनी तो पवित्र आत्मा तुजें तें आसा म्हळ्यार जेजू कोण 2 Corinthians chapter 3:17 2 Corinthians chapter 3:17 कितें म्हणटा हो सोमी म्हळ्यार आत्मो जेजूच आत्म्यार उपार जेजूच मोगार उपार जेजूच सतार उपार जेजूच उजवाडार उपार जेजूच दायमा काकुलतेर उपार जेजूच तो शांती समाधानार उपार वय मू शांती सोकुमार कोण तुजें ती शांती आसा तूं समाधान ती शांती घेवन हेरांत तूं ती शांती वांटून घेताय तुवें कोणाक जेजूक नेसलाय तिका समजून घे भाव भयणीनो ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ ಮಾಡ್ಯಾರ ಯೇಸು ಇರುವ ಈ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಯಾವಾಗಲೂ ಯೇಸು ಇರುವ ಈ ಮನದಲ್ಲಿ ಯಾವಾಗಲೂ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ ಹಂಗ कितले जेजू शांत आम्ही हंगाला न्ही वारार तास आगे ते देवाचे उतार वारार तास हांगा कांय फरक पडना ते खंय वसायचे वडोल बाबान सांगल्या प्रमाणे रिगाजे भितर येवन आमच्या काळजान येवन ते बिडार करीत जाय देखून आमी काळजान म्हज्या मनान म्हज्या काळजान म्हज्या मनान म्हज्या जेजू जेजू तूं ये रावोंक जेजू आपणा सत म्हणटल्यान घेवचो आसा त्या पवित्र आत्म्या विशयान जेजू उलयलो जेन्ना तुजो तो पवित्र आत्मा तुजें तें म्हजें तें आमचें तें येवन बिडार करता हाज्या पयलें सांगलां रोमन्स चॅप्टर 8:14 जांकां देवाचो आत्मा सोलोन व्हरता तीं जातात देवाची आनी देवाचे भुरगीं एकामेका वळखतात की ना देवाचो स्पिरीट आत्मा तांचें तें आसा जाल्यार तीं एकामेका वळखतात की ना हें गरजेचें ओ म्हजो भाव ही म्हजी भयण जेजून कितें म्हळें कोण म्हजो भाव कोण म्हजी भयण कोण म्हजी आवय कोण म्हजो बापाय कोण देवाची खुशी करता तोच म्हजो बापाय तीच म्हजी आवय तेच म्हजे भाव तीच म्हजी मुखार वाचायच्या शुभ वर्तमानांत ताणें म्हळें सायबा हो उंडो आमकां सदांच दी पळय आनी कितें समजना तांकां हो उंडो आमकां सदांच दी तांकां समजना आमकां समजायला गी ना आतां जेजूक उंडो जावन सेवचें म्हळ्यार आमकां समजायलें गी ना म्हणजे मागीर कुंभारा सेवतलो तो उंडो गे गोवाचो उंडो गे ताका सेवचें म्हळ्यार संपूर्ण ताचे उतार आमी स्विकार करचे आनी संपूर्ण एकलोच म्हणून देवा धाडलेलो म्हणून मानून घेवचें तोच जिविताचो उंडो तोच तुजी जानवाय तोच तुजी सकत तोच तुजें बोळ तोच तुजी शांती तोच तुजो जीव तोच तुजें जिवीत तोच तुजें समाधान तोच तुजो संतोष तोच तुजो उस्वास त्या म्हण येत
खंय गेले रे हांव आनी म्हजो सोमी आनी हांव एकामी जाल्या सर्गींच्या खानांत आमी एकवटल्या सोमी आनी हांव एकामी जाल्या सर्गींच्या खानांत आमी सर्गींचें खाण म्हणजे देवाचें उतार ह्या खाणांत आमी एकवटता आतां 35 जेजून तांकां सांगलें वो उंडो आमकां दी म्हणटा जेजून ताका सांगलें हांवूच तो जिविताचो हांवूच उंडो तो म्हाका स्विकार करा म्हाका खाया म्हाका घेया म्हाका तुमचो कन घेया हांवूच तो जिविताचो उंडो म्हजे सरशी येता तो केदींच बुकेवचो आतां म्हजे सरशी म्हळ्यार काल जेजू पळयल्या पावना हांव ताजे सरशी म्हळ्यार सगळ्या कालचार मना सत्यान आत्म्या सत मानून जेजू सरशी येता तो केदींच केदींच बुकेवचो बुकेवचो ना म्हाका सत मानता तो केदींच तानेवचो ना हांव तुमकां सांगता जेजू सरशी आयिल्ल्या उपरांत खंयच्याक म्हाका दुसरी बूक ना खाणा जेवणाची या खंयच्या संवसारी रितीन खंयच्याची बूक ना कित्याक बूक म्हजी तांबय तान म्हजी बागय बूक म्हजी तांबय तान म्हजी बागय तुज्या त्या मोगान म्हाका तूं वागय तुज्या त्या मोगान म्हाका जशें नितळ उदका जरी एक मेरू आशेता तशें तुज्या मोगाक सोम्या हांव लालयता जशें नितळ उदका जरी एक मेरू आशे ह्या जेजूक सेवल्या उपरांत जेजू मोग आपणायल्या उपरांत ह्या संवसारी मोगाची तान बूक ना बावमेन गरज ना तो मोग कपाटी मोग जेजू ती शांती तुवें जोडिल्ल्या उपरांत संवसारांत पळय ती मनीस चिंता ती शांती आर्टिफिशियल शांती ती गरज ना कसली शांती तुका जाय मॅथ्यू 5:9 कितें म्हणटा माथेवाच्या वांजेलांत आवस्वर 5 आनी 9 समाधान हाडूंक वावुरतात ती कितली बागी हां समाधान रुपार शांती रुपार जेजू तुजें थंय आसा जाल्यार सगळ्यांक सांगता तूं समाधानांत आसाय हाजे कडेन झगडचें ताजे कडेन झगडचें ताजे कडेन कितें तर्क हाजे कडेन तर्क ना तुजें थंय समाधान आसा जाल्यार मात तें समाधान तूं हेरां समें वांटून घेवेत देखून तूं एफएस घरां पयल्या पत्रांत आवस्वर 6 आनी 15 गी समाधानाचे मोचे जावं दी सुवार्थ घाले परगट करची उर्बा जावं दी तुमच्या पांयांचे वास समाधानाची सुवार्थ समाधानाची सुवार्थ परगट करूंक तुमकां आसा ती उर्बास तुमच्या पांयांचे मोचे जावं आतां जेजू जावन असो शांतीचो कुवार म्हणटा ना जेजूक तूं नेसलाय तर जेजूक तुवें सेवलाय तर जेजू जावन येता तुजें तें कितें शांती तेन्ना तूं कितें जाताय शांतीचो दूत शांतीचो ह्या शांतीचो दूत न्ही शांतीचो पूत या शांतीचो दू न्ही आमी सांगता शांती दूता म्हळ्यार शांतीचे शांती दिवचे शांती हाडून येयल्ले आंज बडवे देवदूत आनी ती सुवार्थ कित्याक तुजे थंय शांती आसल्या मात त्या सुवार्थे मारफत तुवें हेरांक शांती जोडून दिवेत तूं सैर बर जालाय तूं हेरांची शांती कितें करताय हां पांती धन वडल्या बरी फाटल्यान बसून न्ही पयलीं आशिल्लें थंय सवाय आमी उक्त्यान सांगलां न्ही पयलीं तुमकां आशिल्ल्यो न्ही त्यो सवाय फाटल्यान बसून एपटी टिचरीन विचारलें ग्रहण अंदर येनु म्हणून ता फाटल्यान ಬಸಲು म्हणालो खंय ಮುಂದಿನ ಬೆಂಚಿನಲ್ಲಿ ಕೂತಿರುವ ಹುಡುಗಿಯನ್ನು ನೋಡಲಿಕ್ಕೆ ಅದರ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿರುವ ಹುಡುಗಿ ಅಡ್ಡ ಬರ್ತಾಳ ಅದರೇ ಗ್ರಹಣ म्हणालो खंय शांतीना न्ही गिराचार देखून आमकां थंय पळय ग्रहण ना कित्याक आमचे थंय शांती आसतना आमी खंय तिळीन पळोवंक आनी काले खंय उबे रावन राखून पळोवंक गरज जाय कोणाक शांती ना मागीर ते शांती सोदून येतात खानान घे जेवणान घे पिवानान घे न्हेसनान घे ह्या खंयच्याय एकलो पास्टर देवाचे वता दिवन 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 थकलो आनी डाक्टरा सशीं गेलो आनी म्हणालो हांव एकदम एक्झॉस्टेड म्हळ्यार एकदम थकलां गायन करून देवाचे उतर दिवन थकलां कितें तरी म्हाका मेडिसीन दी म्हणटाना ताका डाक्टर म्हणालो खंय तर हांवें तूं या एक एक्सरेटेड फिल्म पळोवन या सकट समाजता म्हणून कितें पळोवन या एक्सरेटेड
फिल्म पळय म्हळ्यार ब्लू फिल्म पळोवंक या म्हण ते जाल्यार या पास्टरान म्हणलें की धाकटेराक तूं धाकटेर म्हूण तूं सर्जन म्हूण तुजे हात मेळ्ळे कन्न तूं सर्जरी करताय गे धाकटेर म्हूण नो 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 बाबा हांव बरें करून पयलें कितें घाल तें ग्लावज मागीर घालचे ताज्या पयलें आसलें तें तुमकां कोरोना आयिल्ल्या वेळार पळय घालूंक सॅनिटायझर घाल न्हू बरें कर हात नितळ कर मरे नितळ ग्लावज घाल मागीर तेय स्टेरिलायज केल्ले पुरे कात्र्यो आनी घालून सूर्यकांत मागीर हांवें सर्जरी करची म्हणटाना तेदळ पास्टर म्हणालो खंय तरी तूं तितले तुजे हात पांय नितळ दवरून तूं सर्जरी करता जाल्यार परतून हांव सोम्याची सेवा करतना हांवें कुशडे मोन बुरशे मोन कांय परतून हांवें सोम्याची सेवा करियत गी म्हणालो मात एक्सरेटेड फिल्म पळोवन तुका नितळ जाता गी सांगा हां एक धाकटर मेळ्ळ्या हातांनी सर्जरी करिना खंय एका सोम्याच्या सेवकांनी हें मेळो जावन सेवा करियत गे म्हणलें हांव कितें सांगूंक सोदतां गे म्हळ्यार भाव भयणीनो जेजू तुजें थंय आसतना तुजें हर एक चिंता नितळ तुजें मन नितळ तुजें दिश्ट नितळ तुजें उतार नितळ तुजें हर एक काम नितळ करण्यो नितळ जेजूक सेवचें म्हळ्यार तशें देखून जेजू म्हणालो म्हाका तुमी पळोवयला न्ही पळोवचें न्ही कितें म्हणालो 35 म्हजे सशी येता तो म्हजे सशी येता तो म्हळ्यार ताका पळोवंक घेवचें न्ही केदींस बुक्योवसोना म्हाका सत मानता तो केदींस तानेवसोना वय संपूर्ण तूं जेजू जाताना जेजू तुजो जाताना भाव भयणीन तूं जाताय तूं जिवीत जोडलेलो जाताय जिवीत आपणायलेलो जाताय तुवें खरेंच जेजूक सेवलाय म्हणयत न्ही पयल्या कुमगाराच्या दिसा बरें कनी गजें तें सेवता आतां मागीर न्ही हां बाबा एंड्रून हांगा दिल्लें न्ही हांव कित्याक तें गेल्लो गी म्हणून जालें म्हणून मागीर पयलो कुमगार सेवलेल्या भुरग्यांनी कालें केलें फिल्माचें गायन घालन बरें करून फिल्मी डान्स केले म्हणून पळया न्ही गे पूण कोण जेजूक सेवला तो सेलान पळय भागीदार जाताय सांगा तो पळय आर्ट नेट करूंक या कॅबरे करूंक आनी कितें पळय नंगा नाच करूंक येताय अर्थ तो ते दोनी सांगाता वचना देखून असलें जिवीत सरस्प्रतेन जोडच्या बदलाक इस्रायल लोक कितें करता अरण्यांत आतां वसा निर्गमाच्या बुकांत अवस्वर 16 आनी 2-4 आनी उपरांत 15-17 गी सगळी इस्रायल परजा मोईच्या आनी आरोना विरोध शीण उलोवंक लागली ताणें म्हळें इजिप्तांत मासान भरलेल्या आयदनां भोंवतणी लोकांक आतां जालें कितें घराय साबार पोटी केद हाडा तेमचें जाता झगड्यान जाता लट इल्लें मीठ चड जालें ह्या मीठ उणें जालें वय की न्ही या तीख जालें या न्ही बरें रांदूंक ना म्हाका आज बरें जेवंक आशा आसली कालची पेज गी आनी कालची कडी गी न्ही गी हांवें हाज्या पयलीं तुमकां सांगलां म्हजो एकलो वडील आसलो हांव मैसूर सेंट फिलोमिनास कॉलेजीन थंय आमी कॉलेज करता आसतना सेमिनारीन थंय रावन तो आमचो एकलो मॉडरेटर म्हूण आसलो फादर वेंसस्लावस ताणें केदाळ म्हणचें आसलें म्हळ्यार आमकां भुरग्यांक केदाळ्यात आमकां मॉरल म्हळ्यार क्लास घेतना हे फूड प्रॉब्लम इज सॉल्व 100% प्रॉब्लम इज सॉल्व म्हणून म्हळ्यार खाणाचें प्रॉब्लम सॉल्व जाल्यार एखादा सेमिनारिस्ट खाणा जेवणाचो संतुश्ट जाल्यार तांची सगळे प्रॉब्लेमां म्हळ्यार आसात काल्याक थंय आसात काल्याक तुमी आसतात भाव भयणीनो आमी राखण आसताले खंयच्या पाद्रा बसो कांय बर्थडे येता गी म्हणून भुरग्यांचो न्ही भुरग्यांच्या बर्थडेक आमकां कांय मेळनातलें पाद्रा बसो कांय बर्थडे येयले बडा खाना कळ्ळें खाना नांवूय आसलें बडा खाना आज बडा खाना आहे म्हणून बडा खाना म्हळ्यार तिके पूण तो पाद्रा म्हणटालो ही फूड प्रॉब्लम इज सॉल्वड 100% प्रॉब्लम नो 90% प्रॉब्लम्स आर सॉल्वड म्हळ्यार लोक कित्या खातीर कितें खायचें कितें जेवीचें कितें हांगा इस्रायल परजा तेंच पुरपुरता इजिप्तांत आसतना आमकां कितें आसलें काळुंगां आसलीं मोगी आसलीं पियाव आसलें लसूण आसलें आनी कालें मांस आसलें आनी कालें आसलें आयका वास इजिप्तांत मासान भरलेल्या आयदनां भोंवतणी बसून हळे मासान भरलेलीं आयदनां आसलीं खंय पोटभर उंडो खावन नासतना सर्वेस्पराच्या हातान आमचो जीव काडलो जाल्यार बरें पोटार पोट मेळून आसा थंय खाऊ गे साबार लोक कुडीच्या खाणा खातीर आसता जाल्यार खाऊ गे आमी या इस्रायल बरजे बरीस आमी दुरसात ह्या सगळ्या जोम्यान मोडचे खातीर तुमी आमकां ह्या अरण्यांत हाडल्यांत पुरपुरतात सर्वेस्परान मोयजेक म्हळें हांव तुमकां सरगारतावन उंड्याचो पावस धाडटलो पुरपुरल्या रे मोयजे विरोध पुरपुरल्या रे आतां हाडलें कोणें
तांकां आरण्यांत हाडूंक कारण कोण मैजे आनी आरोन वयमू ते मैजे कितें दूर जातात आतां मैजे कोणें फरमायल्लें सरस प्रमाण मैजे आनी आरोन येतात कोणा सरशी आनी लोकांचो दूर व्हरून ताचे सरशी येता वयमू पिर्याद व्हरून तरी देव पळय त्या वेळार तांकां सणिना आतां परिस्थिती आतां कशें जेजून 5 उंड्यांनी आनी 2 माशल्यांनी ताचे सरशी आयिल्ल्यांक शिकोवन आयिल्ल्यांक दादो शिकयलें ना हांगाय पळयांनी पोरण्या तेस्तामेंत आरण्यांत ती आसतनाय सरस्पर देव तांकां उपाशी घालिना कितें करता हर एक दिसा लोक आपलो दिसपडतो ग्रास एकठांय करूंक भायर वचूं ती म्हजो कायदो पाळटात वा ना म्हूण पळोवंक हांव हे परी तांची परिक्षा करतलो पळयांनी अशी खुणां दाखोवनी हांव तांची परिक्षा करतलो आतां खाण दिलां तांकां खावंक दिलां मान्ना आनी मागीर लवे तांची परिक्षा करूंक हें दिल्ल्या उपरांत ही खुणां हे अजापां तांचे मुखार देवान करून दाखयल्या उपरांत अरण्यांत असाध्य जाल्लें साध्य म्हणून दाखयल्या उपरांत ती म्हजे कायदे पाळटात गी ना गी म्हणून देखून साबारपटी कितें कार्य जालें वयज मेलो म्हणून आमी देवाचे कायदे पाळिनातल्या वेळार आमी परत्यान पिडेस्त जाता आमी परत्यान कितें जाता भिकारी जाता आमी परत्यान निराशी जाता पूण देवाचें उतर आयकल्ल्या उपरांत आमी कालचे दिसा सांगलें जसिया राया बरी आमी ताजे कायदे पाळल्यार कितें जाता सरस्पर देव आशिर्वाद तुजेर म्हजेर आमचेर घालनच रावता देखून हर एक अजाप हर एक तुज्या जिवितांत जाल्लें बरेंपण तुका आनी म्हाका आमकां कितें करीचें आमी ताजे सई चड आनी चड विश्वासी जावन रावचे बरी जायची हर एक देवाचें उतर आयकल्ल्या उपरांत हळें काल पळय आयकलें न्ही जोसियारान कितें केलो धर्मशास्त्र ताणें आयकल्ल्या उपरांत नवो सल्लो केलो वयमू कितें म्हणून तुज्या आदेश हांव पाळटलो तुजें उतार हांव पाळटलो मात्र न्ही वयमू ह्या फुडां कितें देवाक मानता तेन्ना सावन जिवीत तेदा देव तुका सांगता गी इसारची गरज आसा गी ना ऑप्शन तूं वळोवन येता भाव भयणी कितल्या जाणांक येवना आब्रामाक वळोवन येवना गी इसाका वळोवन येवना गी जाकोबा वळोवन येवना गी जुजेक वळोवन येवना गी सांगा देखून आज तुज्या म्हज्या आमच्या हातांत कितले आमी देवाक विश्वासी तितलो तो तुका आनी म्हाका आमकां विश्वासी देखून जेजूक आमी संपूर्ण तरान समर्पीत जाल्यार जेजूक आमी आमचो करून गेलो कांयच वनेना तुका आनी म्हाका सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका वणेना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उपरांत 12व्या वळींतल्यान 15वी वळ हांवें इस्रायलितांचो शीण आयकला तांकां अशें सांग दीस बुडटना तुमी मांस खातल्यात आनी सकाळीं तुमकां ददोशी उंडे खावंक मेळटले पळय सदोश पयलें सांगता सकाळींचे तुमकां फ्रेश ददोशी उंडे खावंक मेळटले तेन्ना हांव सर्वेस्पर तुमचो देव म्हणून तुमी वळखतले असाध्य जालें साध्य म्हणून देव करून दाखयतना डॉक्टरांनी सांगलां ना साध्य ना काल आयकलें न्ही तुमी हांगा साक्ष भयणीची आयरिनाची रिशा विशांत आयकलें मग डॉक्टर सांगलें हांगात एडमीट करचें हांगात दवरीचें इम्प्रूव उणें जाता वय मग कोणाचेर पातयेवन घरा हाडले आनी कोणाचें नांव काडून तिणें दुयेची सेवा केली देव विश्वासी भाव भयणी न्हू तुजो भावार्थ बरोसो पातयेनी अखंड जातना देव विश्वासी देव कोण म्हूण तांकां कळटलें सांज जातना लोवे उबोन आयले आनी तांणी तंबाची सगळी सुवात भरली सकाळीं तंबा भोंवतणी दोवाचें दांपण पडलें दोवाचें दांपण वयर वेतस अरण्याचे भुंयचेर रोव्या परी कितें बारीक मास ना म्हणल्या गाळे लोवे धाडले मास धाडले वय मू उंडो ना म्हणल्यांक मान्ना धाडले वय की न्ही एक फावटी बाबा हँड्रूनी सांगले ताका बारी एक आशा जाल्ली खंय दुकरा मास खावची ते रानदुकराचे मास वय मू ताणें आशा जेजू सांगले खंय आनी व्हडलो पायत आयलो खंय वय मू पाय म्हण घेवन हांगा येवना तो मागले हांवें तुमकां कित्याक न्ही आयकूना तुमी ताजें शिकवणेंत ती एक आशा जेजूची सेवा करतना खंयची तुका आशा आसा पळय न्ही निर्फळ जाता सगळो पायत तरी हांगाय देवान तेंच केलें तुमी देवाचे उपादेश पाळटा जाल्यार ताका तुमी विश्वासी रावता जाल्यार सकाळींचो फ्रेश उंडो आनी सांजेचे फ्रेश लोवे फ्रिजांतले मास न्ही सांजेर लोवे आयले ते बर्फाच्या पिठ्या भाशेन दिसताले इस्रायलितांनी तें पळय वाटचें आनी गरज ना पिठो करून धाडला देवान अखंड कालें गोव न्ही तो नातनो न्ही पिठत करून धाडला पिठा बरी दिसतलें इस्रायलितांनी तें देखतस
ताणी एकामेकाक म्हळें मान हो म्हणजे हें कितें हां तें कितें म्हणून तांकां कळीत नासलें. मोयजेन तांकां म्हळें हो तो उंडो सर्वेस्पर तुमकां खावंक दिता तो. तांकां मान हो हें कितें म्हण तांकां कळीत नासल्या वेळार मैजेन कितें म्हळें सोरसपरान धाडलेलो उंडो देखून उडोवली हांवें तुमी आयकलें न्ही गे जेजून कितें म्हळें सर्गींत हांव मैजेन तुमकां उंडो दिवंक ना सर्गींचो उंडो बाप तुमकां दिता वय मग तें मैजेन जावन आयिल्लें खाण न्ही तें देवानच तांची बूक थांबोवंक आनी तान बागोवंक तांकां दिल्लें वय मग तरी आतां इतलें जाणां जाल्ल्या उपरांत भाव ह्या खाणाक आमी आशेवचें न्ही जेजून आमकां दाखयल्या बरें तें खाण आमी सेवता तो रायच्या दुसऱ्या वचपांत आमी जेजूच्या एकवटांत रावता एफेसकारां बरल्या पत्रांत वचपा 4 आनी वळ एका 17 ते 26 पर्यंत क्रिस्त सोवे नवें जिवीत. क्रिस्ताक तुम्ही नेसला जाल्यार क्रिस्ताक तुम्ही स्वीकार केला ताका संपूर्ण आमी सत मानता जाल्यार ताजेरच तुजो भावट बरसपाती विश्वास दवरून तुम्ही जियेता जाल्यार क्रिस्ताच्या एकवटांत आमी आसा. क्रिस्त सोवेन तुजें जिवीत सोम्याच्या नांवान हांव तुमकां सांगता तुमी ह्या फुडा अनभावार्थ्या बरी पळय ना जियेवचें तो फरक पळय आमकां आनी अनभावार्थ्यांक फरक पळय आमी अनभावार्थ्या बरी जियेना कितें अनभावार्थी संवसारीक रितीन जियेता कितें खावचें कितें जेवचें कितें न्हेसचें कितें पांगरचें कितलें आपणावचें कितली ग्रेसकाय जोडचें कितलें पुंजोवचें हें चिंतात वय मू माता वच वांजेल आनी आवस्वर 6 वळ 31-32 कितें म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 31-32 देखून कितें खावचें कितें खावचें आनी कितें पियोवचें कितें पियोवचें आनी कितें न्हेसचें कितें न्हेसचें अशें म्हणून तुमी खंत करिनाका. तुमी कंत करनाकात हे सगळें सोदचें अनभावार्थ्या पळय सांगलां थंय संवसारी रितीन जियोवचें अनभावार्थ्यांनी तुमी विश्वासांनी जियोवचें कशें आतां मुखार आयका ह्या सर्वांची तुमकां गरज आसा म्हणून सर्गी आसलेलो तुमचो बाप जाणा. न्ही आतां फाटी हेच्या दुसऱ्या वचपाक त्या अनभावार्थ्यांनी तें चिंतचें पूण भावार्थ्यांनी जेजूच्या एकवटांत असलेल्यांनी कितें करीत तांचे चिंतप सार नासलेले तांच्या गिन्यानाचेर अंधकार पडला देवाच्या जिवितांत तांकां वांटो ना. जेजू पळय न्ही सांपळ कशें सांगता जेजूक तांणी स्विकार करूंक ना जाल्यार त्या जिवितांत तांकां वांटो ना. जेजू स्विकार केल्ल्यांक जेजू सवे वांटो आसा सर्गींच्या जिवितांत वांटो आसा ससनाच्या जिवितांत वांटो आसा पूण हांकां संवसाराक लाभ जाल्ल्यांक आशिल्ल्यांक जेजू सवे वांटो ना. तांचे नेणारपण आनी काळजाची दारुणाईस हाका कारण लज मोरयाद सांडून सदिलायेच्या जिवनाक तांणी वेंग मारल्या. न्ही संवसारी मनीस कसो जियेता लज मर्याद नासतना खावन जेवण मात्र न्ही खंयच्या संभ्रमाक गेल्यार खंय पियोंक मेळ्ळ्यार घट्ट पियेतात आनी चकडां मुखार थंय पुराय न्ही सर तरासो वेस धरतात पळोवं ना तुमी ते पुराय उलोवंक नाका. आनी सर्व तरांच्या बुरश्या कामांक आपणाकच तांणी देवचें उतार सांगता खाणां जेवणान मेथर जातालें कितें करता सर ताच्या बुरश्या कामांत आपणाकच ते मेथर करतात. पूण तुमी क्रिस्तांतावन घेतिल्ली शिकवण असली न्हय दुबावबिणे जेजूच्या सता प्रमाणे तुमकां परगटणी केल्या आनी शिकवण दिली. पूण तुवें आनी हांवें देवाचें उतर आयकल्ल्या उपरांत आमकां शिकोवन मेळ्ळ्या उपरांत आमकां सत कितें म्हूण कळयल्ल्या उपरांत आज तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत कशें जायचें मुखार आयका. तशें आसता तुमची आदली साल सांडून आदली साल सांडी जाय आपल्या कोट्या वंदवण्या वरवीं कोट्यो वंदोवण्यो आमच्या थंय येवंक नजो आसूंक नजो तुमकां नासाक वन पावयता. कित्याक ते आसल्यार आमकां नासाक वन पावयता म्हणल्यार आमकां सगळ्यांक कळीत जालां. तें पोरणे व्यक्तित्व तुमी खाण नोडय जाय. वय आतां आमी पोरणी नवी कित्याक नवी नवे नवे न्हेसल्यात म्हूण नवी गी कित्याक आमी नवी आमी क्रिस्ताच्या एकवटांत आसावन देखून आमी नवी. पयलीं आमी खंयच्या एकवटांत आसल्या संवसाराच्या सर सालींत आमी आसल्या पूण आतां क्रिस्ताच्या एकवटांत आमी आसावन देखून आमचें नवें जिवीत तुमचें अंतस्करण आनी तुमचें चिंतप नवें जाय जाय. पळय वडोळ सांगलें न्ही गी जेजू तुमचें येवन पिडार करता म्हणटा चिंतापी नवें अंतस्करणय नवें मौनय नवें काळीज नवें वय मू उलोवणय नवें तुजें हर एक साल समकण नवी साल नवी देवाक मानता तसलें जिवीत. देखून आज भाव भयण देवाच्या उतरा वरवीं हें तुका आनी म्हाका आमकां आज फावो जाला. जेजूक आमी सत म्हणून मानून घेतल्या वरवीं आमकां फावो जाला. मात न्ही जेजूक आमी हर एक पावटी आत्मीक खान जावन सेवता देखून ताजे उतार आमी परत परत ते सत म्हणून मानून घेता देखून आज हें आत्मीक जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां फावो जाला. देखून आमचे तावन ते हेरांकी फावो जायचे. देखून हें उतार म्हळ्यार आत्मीक खान पोशण खावन आमी दादोशी जाल्यार पावना ती दादोस काय आमच्या जिविता मारी पात हेरांकी तांचें जिवीत दादोशी करचें बरी जायचें. हें सभाग देव तुका म्हाका आमकां जेजूक वळखल्यांक सत मानतल्यांक ताजो मोग करतल्यांक देव फाव करून दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन.
म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापाक मानता तसलें सामून तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेके पोयचोबेच्या दावाक सविस्फोर मानून घे. सर्गीच्या मोगळा बापा आत्मीक खान जावन तुज्या पुता जेजूक तुवें आमकां दिलाय. देखून ही आत्मीक पोशण आमी सेवन आमचें जिवीत आनी चड बऱ्या करण्यांनी तें जिवंक आनी त्या वरवीं हेरांक हें खान आमी आमच्या जिविता मुखांत जोड दिवंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्प तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारान ससनाच्या देवा सर्व कळेनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावर आमी तुका दिन वासूंक फावो. वो काही दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावरी आमकां मरीच्या उदारीन ताणें कोड घेतल्यान तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुसर आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचें जैत व्हरून पुना जिवन पावन ताणें उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पयत परत तुका झडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन एका स्थाळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्प तूं. स्वर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवा. तुज्या वैभवा. सर्गे तुका जय. सर्गे तुका जय. सर्गे तुका जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय. जय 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 जय. सर्गे तुका जय. सर्गे तुका जय. सर्गे तुका बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या सगळ्यांच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशीन कश्ट मरान सुसूक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सुसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या सांग दिली आनी म्हणून तुमी सुमेज घेयात आनी आंतलें पियेत. म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणे कराराचें रगत पदकाचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेज मनशां पसत ते वारवतले. हें तुमी म्हज्या उगडासाक करात. बवडता सगट परगट होया. जेजू मेलो. जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेच्या मरणा आसा ताजे पुनः जिवंतपणा समी भक्तीपण उडास करता. जिवित सोंड सडवची कास तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुवें सेवा करूंक तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडान रगत सेवतले आमी सुमेज तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराके प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पयस बेस म्हणजे देव परजेसो. तुजे पुत्र जेजू क्रिस्ता समी सोडवून दामोळ खाल्ल्या बावाट त्या सवय आमचो बावट गट कतीर कर. त्या एकवटान आमी जेशें कर त्या सदैवीक प्रिती मोगांत सदांच समी वाडाशें कर. पुनः जिवंतपणाचो बरोसो धरून कोण मेल्यांत त्या सर आमच्या भाव भयणींची तूं काकळूत कर. तांकां तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या सुमेज तांक तुजें तें पर जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आमा सुमेज तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव क्वामरे देवाची सांगाती बगेन धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत सगळ्या भक्तां बाराबार ससण्याच्या सुखांत तूं आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना.
आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी देर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमच्या सुटलेल्या मुक्तिता तशेंच आमची पातकां मुगोस आनी आमकां तूं ताळणेंत पडोवन दिनाका वायटांतलें सरस्परा सर वायटांतलें विघ्नांतलें अनवरांतलें अवघडांतलें सैतानाच्या पासांतलें दुस्मानाच्या हातांतलें नात्यार मरणांतलें सर ताच्या कोडपणांतलें वडण्यांतलें ताळण्यांतलें पातकांतलें संवसारीक रेसकाच्या आशांतलें मारे कारकाच्या पिडेशिड्यांतलें सर ताच्या काळोखाच्या सक्त्यांतलीं तशें सर रितीच्या आपायांतलें सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशलकाय तशेंच लानविकाय तुमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे नेम बरोवशा नत्रेक तेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकोलतीन सर पातकांतली तूं सुटय आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय. कित्याक राजवटी पद्मनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमी आज क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तामणे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयस सभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे कुशे परमेन तिका आनी आमकां शांती दिन एक वडान सांबाळ. तूं जे तांय रज वर्सले ताय ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदांक खाल. तुमचे सुव्यासो तुमचे सुव्यास एकामेका शांती दिया. शांती तुमकां. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुमी जेजू क्रिस्ता तुजी कुड्यान रगत आमी सेवक येता ती आमच्या जट्ट्यांनी कॅस थाडिना जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक बल्याकांनी वखद तें जावं. पळया जेजू देवाची ती शेळी संवसाराच्या नेमा सर्वांचें पाप काडटा ती या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. म्हाका पावना क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजू ये तुवें ये काळजान म्हज्या जिये आशेता हांव समजा तुका. जेजू ये तुवें ये काळजान म्हज्या जिये आशेता हांव समजा तुका. तुझं नाय कांचगेची बिवन नागोवची. तुझं नाय कांचगेची बिवन नागोवची. देवी सत्य सदा भरची. काळजांत सोमया तुका आवाशिता. जिणिये तुज्या सदा तुका लायता. मासा रक्तांत तुज्या पोसतो म्हाका. सोमया जाय तुजो सदा म्हाका. काळजांत सोमया तुका आवाशिता. जिणिये तुज्या सदा तुका लायता. मासा रक्तांत तुज्या पोसतो म्हाका. सोमया जाय तुजो सदा म्हाका. तुजे जेवण भागयता तुजे संगी हांव रावता. मोगाची आदार म्हाका. तुज्या जेवण भागयता तुजे संगी हांव रावता. मोगाची आदार म्हाका. भक्त मुझे केदे व्हरते उंड्या रोपांत तुका संची. भक्त मुझे केदे व्हरते उंड्या रोपांत तुका संची. म्हाकाच तुका समर्पोवची. काळजांत सोमया तुका आवाशिता. जिणिये तुज्या सदा तुका लायता. मासा रक्तांत तुज्या पोसतो म्हाका. सोमया जाय तुजो सदा म्हाका. काळजांत सोमया तुका आवाशिता. जिणिये तुज्या सदा तुका लायता. मासा रक्तांत तुज्या पोसतो म्हाका. सोमया जाय तुजो सदा म्हाका. सोमया जाय तुजो सदा म्हाका. सोमया
या जाय तुझो सरकार म्हाका. प्रार्थुया. बापा वर्तो संतोष आज आमकां तुवें आमकां त्या सगळींच्या खानान दादोशी केलाय आनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या एक वडान तुवें आमकां दवरलाय. हो संतोष आनी उल्हास सदांच वाडोवंक आनी चडोवंक तुज्या उतरांचेर आमचें जिवीत बांदून हाडून हेरांनी तें जिवीत जोडीचें करूंक तूं आमकां एक वाट दाखय. हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्प तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सरपत वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवकेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयणांचेर त्या जेवणाक उदारपण दाखयल्या दानीचेर सेवा दितल्या सेवकांचेर येवन गेल्ल्या सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार